Honorable Member Ganesh Gaonkar. Speaker sir, हांव डिमांडाक सपोर्ट करपाक उबो रावला आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक. स्पीकर सर, आज जे डिमांड आमच्या हावजा मुखार उबे आसा दवरल्या त्या डिमांडाक इम्पॉर्टंट डिमांड जो वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटाचे आसा. एक गजाल स्पीकर सर मुद्दाम करून हांव नमूद करतलो तुमचे मुखार. आज सकाळीं आमच्या माननीय मंत्र्यांनी आमकां कॅच the rain आनी अमृत सरोवरा बद्दल खुबशी म्हायती दिल्ली जी गोंयांक प्रोजेक्ट केल्या, प्रोजेक्ट घेतल्या. ते सांगपाचें म्हणल्यार आमचे जे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, फॉर एग्जाम्पल सावर्डें, सांगें, सत्तरी म्हणजे वाळपय आनी आमचे पर्यें येयले, त्या शिवाय काणकोण ह्या भागाक पावस भरपूर पडटा आनी त्या खातीर उदक जें पळय थंय पावसाचें येता. आमकांय खबर आसपाक जाय की आमचे कडेन फक्त उदकाचे दोन सोर्स आसा म्हणून, फक्त दव आनी पावस, आनी मागीर तें उदक सगळें व्हांवन दर्याक वयता. हांव माननीय मंत्र्यांचें अभिनंदन करतलो फक्त इतल्याच गोश्टी लागून की माननीय मंत्र्यान प्रत्येक गोश्टी कडेन जे ज्या जाग्याचेर उदकाचो सांठो करूं शकता अशें प्रोजेक्ट आसा. पूण तें सांगता आसतना मुद्दाम करून सांगतलो की रिनोवेशन आपलें जें पळय हें केल्लें आसा, सुशोबीकरण जें पळय केल्लें आसा, अश्यो गोश्टी थोड्यो ज्या जाग्याचेर आमचे डॅम बांदलेले आसा त्या डॅमाचेर, बाकीचे ज्या जाग्याचेर तळें आसा थंय, तर त्यो गोश्टी थोड्योश्यो सावर्ड्या सांग्यार जावपाची अत्यंत गरज आसा. हांव माननीय मंत्र्यां बरोबर कमीत कमी म्हाका दिसता एक 3-4 फावटी ह्या उदकाचे सगळे जे स्रोत आसा ते पळोवपाक हांव हजर आसलेलो. मुद्दाम करून सांगतलो तुमकां की जे बंधारे सुद्दां बांदल्या त्या बंधाऱ्याक सुद्दां बंधारा कम ब्रीज अशा पद्दतीचे डुवेल जे यूज जावपाचे अशा पद्दतीचे बंधारे ह्या डिपार्टमेंटान बांदलेले आसा. त्या खातीर सरकाराचें अभिनंदन करपाकच जाय. पूण पर्टिक्युलरली मुद्दाम करून सांगता तुमकां की आमच्या मतदारसंघाक काजूमळ आनी थातोटी ह्या 2 जाग्यांचेर 2 डॅम बांदपाचो प्रपोजल आसा. त्या शिवाय बंदऱ्याचो इशू जर आमी घेतलो जायत जाल्यार म्हाका दिसता शिगांव, माटोशेवाडा, सातपाल, कळसय रिवर ह्या जाग्यांनी सगळ्याक जें पळय फ्लडींग बी जाता तें डिसिल्टींग करपाक माननीय मंत्र्यांनी डायरेक्शन्स दिल्लें आसा. आनी हांव मुद्दाम करून हांगासर नांव घेतलो आमचे एक्झिक्युटीव इंजिनियर श्री दिलीप नायक जो पळय आसा न्ही, तेजें खूब काम आसा. एक विशय हो सांगता आसतना परत परत हांव सजेस्ट हें करतलो, स्ट्रेस करतलो माननीय मंत्र्यां कडेन की दुधसागराचें उदक आनी रगाडा रिवराचें उदक हें जर उदक समज जर आमी जर ज्या पद्दतीन आडोवन दवरलें जायत जाल्यार म्हाका दिसता की जेन्ना पळय उदक शॉर्टेज म्हणून जो पळय प्रश्न निर्माण जाता तेन्ना हें उदक यूज करपाक मेळटलें आमकां. मुद्दाम करून हांव एक सांग्या आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी बद्दल पयलीं जें पळय काम केल्लें आसा साळावली डॅमाचें, त्या खातीर हांव मुद्दाम करून सांगतलो हांव माननीय मंत्र्यांक की खुबश्या फॅमिलीक पयलीं तो डॅम जेन्ना पळय बांदताले तेन्ना डिस्प्लेस केल्ले आनी तांकां 10-10 हजार स्क्वेअर मिटर लँड दिल्ली कल्टिवेशनाक. पूण तेंची परिस्थिती कितें जाल्ली आसा की तांकां अजून ओनरशीप रायट मेळना. माननीय मंत्र्याक म्हजी विनंती आसा की हितून लक्ष घालचें आनी ओनरशीप रायट न मेळ्ळ्या कारणान तांकां एग्रीकल्चरल सबसिडी, किसान कार्ड ह्यो गोश्टी मेळपाक तांकां अडचण निर्माण जाता. आनी साळावली डॅमाचो जो विशय आसा तो डिसिल्टींग करपाची अत्यंत गरज आसा. इतलें थंय माती भितर पडलेली आसा की उदक जें पळय भरता न्ही ओवरफ्लो जाता, पूण क्वॉन्टिटी ऑफ जें पळय उदक भितर उरता तें माती भरल्या कारणान कमी उरता. आनी सालावली डॅमाचो एक विशय मुद्दाम सांगतलो हांव की ट्युरिजम डिपार्टमेंटान तें थोडेशें काम एक सादारण एक 35 कोटीचें काम ब्युटिफिकेशनाचें केल्लें आसा. स्पिकर सर, जे जे जाग्याचेर बरे प्रोजेक्ट करता WRD त्या सगळ्या जाग्यांचेर WRD थोडें ब्युटिफिकेशन आनी गार्डनिंग करपाची अत्यंत गरज आसा. तें जर केलें जायत जाल्यार लोकूय थंय येतले, फुटफॉल्स थंय वाडटले आनी लोकांक ह्यो सगळ्यो गोश्टी पळोवपाक मेळटल्यो. तर हांव परत एकदां माननीय मंत्र्यांचें अभिनंदन करता आनी त्या डिपार्टमेंटाचे सगळे जे कर्मचारी आसा ज्या पद्दतीन ते काम करता, इन्क्लुडींग आमचे चीफ इंजिनियर मिस्टर बदामी, कित्याक हांव एक दोन पावटी जेन्ना पळय गेलो मिनिस्टरा बरोबर तेन्ना तेवूय आमचे बरोबर आसलेले. सगळे बाकीचे सगळ्यांची नांवां घेवपा सारकी ना, पूण सगळ्या लोकांचें कामूय बरें आसा. माननीय मंत्र्यांकूय खूब उमेद आसा. म्हाका दिसता हो सगळो विशय माननीय मंत्री बरे भशेन हँडल करतले. Thank you sir. Honorable Member Cruz Silva. Speaker sir, I stand to oppose the demand and support cut motion. Demand number 74, water resources. Water is life. Someone has said future wars will be fought over water. So already आमी उदका लागून जायते डिस्प्यूट चलतात. आमचो म्हादय हाकाय लागून आज डिस्प्यूट जाता. तेज पासून आमचें उदक राखता जाल्यार म्हादय सोड आनीकूय आमचे न्हंय राखता जाल्यार म्हाका दिसता आमचें एक प्रोविजन आसपा जाय बजटान, एक डेटा कलेक्ट करपाक आनी सायंटिफीक डेटा कंपायल करून आमकां कितलें उदक जाय पिवपाक, कितलें उदक आमच्या शेतकारांक जाय फॉर इरिगेशन, कितलें इंडस्ट्रियल कॉमर्शियल निड्सा जाय, हें सगळें आमी स्टडी करपाक आनी गायड स्टडींत आसपाक जाय. Speaker sir, as per the state water policy that was adopted in 2021 by government, the central government, Central Water Groundwater Board has estimated Goa's annual extractable groundwater resource as of March 2017 was 160.33 million cubic meters, out of which 53.71 million cubic meters can be extracted for all uses, while for irrigation, water extraction can be up to 70 million cubic meters, and balance to be retained is around 40 million cubic meters. Adding annual surface water available is 2,823 million cubic meters. We have a total, I'm calling it 2,983 million cubic meters for the entire population of Goa. That time, 2001, आमचे population project केलें 16 lakhs, 16.5 lakhs. So per capita water available is 1,807 cubic meters. International norm water availability is 1,700 cubic meters. So Goacho water stress level above आहलो. So आतां at present stateचेर water availability आम status कितलो आहा, below आहा, वयर आहा, तें मातशें चोवपाक जाय. स्पिकर सर, आमकां उदक आहा तें आमकां जाणा, पूण तेची क्वॉलिटी कितें आहा, ती क्वॉलिटी स्टडी करपाक आनी ती क्वॉलिटी परती रिस्टोर करपाक NGTन एक एक्शन प्लॅन करूं म्हणलो. तेजी BOD एसेट करपाक सोमचे सगळे आमचे रिवर आसात तेज्यो तेजी ही स्टडी केल्या ह्या आयज हो BOD level improve जाला काय ना तें कळपाक जाय आसलें. स्पिकर सर, एक रेकमेंडेशन आहलें वॉटर रिसोर्स ऑथॉरिटी जावपाक. हांव जाणा आमचो मिनिस्टर केपेबल मिनिस्टर, ताजे लागीं बरी टीम आहा इंजिनियर्सांची. ही वॉटर रिसोर्स ऑथॉरिटी ही जाल्या जाल्यार नोक हांव जाल ना जाल्यार ही बेगीन जावची म्हणून, कित्याक आतां प्रा आमची म्हादय डिस्प्यूट आहा तेज भाशेन ही वॉटर रिसोर्स ऑथॉरिटी जावपाक जाय. कित्याक आयज आमचें सर्फेस वॉटर जावं ग्रावंड वॉटर जावं तें मिसयूज जाता, ताजो सारको यूज जायना. आयज मेगा हावजींग प्रोजेक्ट्स येता ते कितलेशे उदक काडटा बोरवेल मारून, तेजी कोणा कोण हें ना, हिसाब ना आनी तांकां लिमीट ना. तेज भाशेन हांव डिमांड करता हे वॉटर मिटर्स थिंगा प्लेस करपाक इन्स्टॉलेशन, आनी तांकां कितली क्वॉन्टिटी काडपाक ताजो लिमिटूय आसपाक जाय. स्पिकर सर, फाटीं गव्हर्मेंटान वेटलँड नोटिफाय केल्ली आहाय आमचे कॉन्स्टिट्युन्सींक आहाय. As per Goa State Wetland Act and as monitored by Goa State Wetland Authority, See, this water bodies has to be protected on line of CRZ like regulation. So हांव मागता जी वॉटर वेटलँड आयडेंटिफाय केल्या थिंगा ते बफर झोनाक थोडी एक्झिस्टींग घरां आहाय, तेंचे प्रॉपर्टीज आहाय, कोणाचे बिजनस आहा, तांकां कितें एक्सटेंड करपाचें, कांय रिनोवेट करपाचें, कांय बिजनस चलोवपाचें, तांकां कसलेच आडखळ जावपाक शकना. स्पिकर सर, आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीक पयले MLA आहले, मिनिस्टर आहलो WRDचो ऑलमोस्ट मोर दॅन 15 इयर्स काम केल्लीं, तेजी कांयच एडवांटेज जावं ना. पूण आयज आतां तो आमचो ऑनरेबल WRD मिनिस्टराक आयज तुका लोक आमचो बिल्डींग असो मानता, आमच्या शेतकार तुका मानताय, कित्याक तुजें घर तांकां सदांच उकतें दवरलां. कितेंच प्रॉब्लम आहा जाल्यार रोखडे ते तुजे बरें येताय आनी तूं पर्सनली कितलेच फावटी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येयला, नाजाल्यार तुगे इंजिनियराक धाडून ही काम करून गेली. तेज भाशेन आमची काम थोडी उरलो आहाय. आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी रिवर्स साल लागता, जाकली बांद जावं, चिंचिळी जावं, असोलना, सोको बांद, आंबेली, कुडबांद, हे सगळे आमचे रिवर बांद आहाय ते मोडलो आहाय आनी मोडोन शेतां उदक पावलो आहा आनी शेतकारां शेत रोवपाक मेळना, थिंगा मँग्रोव जालो. हेजी एक स्टडी करपाक जाय. तुवें प्रॉमीस केल्लें आहा म्हाका पयलें, तूं एक विजीट मारतलो म्हणून रिवर सालांक आनी हे सगळे बांद एक पॅकेज करून ते रिपेर करपाक घेतलो म्हणून हांव मागता हे बेगिनूच घेवचें म्हणून. स्पिकर सर, स्वीस गेट्स आहाय मोडलो आहाय, बरी आहाय, त्यो पासून मेंटेनन्स जायना, केन्ना ओपन करपाचें केन्ना बंद करप त्या टायमार जायना. ताका लागून आमची वेर्ली सायड जावं उदक भितर येता, तांकां रोवपाक शेतां सगळीं पाड जाल्लीं आहाय. ती स्वीस गेट्स आहाय त्यो बरी भाशेन मेंटेन करच्यो आनी टायमार ओपन बंदूय करपाक ते इन्स्ट्रक्शन दिवचें. स्पिकर सर, थोडी लेक्स आहाय आमच्यो ज्यो ब्युटिफाय जावपाक जाय. एक सांगता तळ्या बांद चिंचणी आहा, ती एक फावट आमची तुज्या इंजिनियराक हांवें सांगलेलें आहा, सो प्रपोजल घाल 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 म्हूण सांगलो आहा, ती आमची एक फावटी ती एस्टिमेट करून हें काम घेवचें म्हणून मागता. तेज भाशेन सर, जायतीं कॅनल इन्फ्रास्ट्रक्चर पयलीं बांदून दवरलो, चड मेंटेनन्स आहा, जावं सांजे दियार, सालजोरा, वेर्ली हे सायडीन सगळीं कॅनल्स आहा ती पोरती रिपेर करपाची गरज. कित्याक आतां आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी तूं जाणा एग्रीकल्चर वाडटा, फार्मींग आमचें क्लब जाल्लें आहाय वाडोता हे आनी लोक आनीकय मुखार सरता, हे सगळें मेंटेन जावचें म्हणून हांव मागता. स्पिकर सर, बाराडे आमचो एक गांव आहा वेर्ली आनी थिंगा ती घरां आहाय ती दोंगरार आहाय आनी आमचो थिंगा सगळो ST कम्युनिटीचो लोक रावता. थिंगा फाटीं आतां पावस जळोन जळोन आतां तेंचे भिरांत येयल्या, थिंगा लँडस्लायड जावपाक चालू जाल्यात. फाटीं आमचो लोक येयलो, आमच्या तुमच्या डिपार्टमेंटाकूय सांगलां, तुमच्या डिपार्टमेंटा इंजिनियर थिंगा वचोन विजीट केलां. हांव मागता ही रिटेनिंग वॉल थिंग बांदपाची गरज आसा, ना जाल्यार तांची घरां कोलॅप्स जावपाचे व्हडले चान्सीस आसा. हांव मागता हें काम ह्या पावसाच्या पयलें एक जावचें म्हणून मागता. स्पिकर सर, आनीक एक आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी ही फाटली फाटीं एक मिस्टेक केलो आहाय, जावं तुमचे डिपार्टमेंटा इंजिनियरान चोयलो ना काय मिनिस्टरान पर्पजली केला ती हांव नको. थोडी आवटलेट आहली आनी आमची पयलीं फ्लड प्रोन झोन ते सोको बांद बांबेली म्हणटा ते सायडीन कॅनल्स आहली, नाला जाल्ले उदक वचपाचें, ते सर्वे प्लॅनाचे 3-3 मिटर आयज थिंग चोवपाक रिटेनिंग वॉल बांद ते 1 मिटर पासून ना, सो उदकाचो फ्लो थिंगा लेस जाता. सो असली मिस्टेक हेजे मुखार जावपाक शकना. कित्याक सर्वे प्लॅनाचें कितें वीत आहा तें तितल्यान दवरपाक जाय, कोणूय जावन कोणें इन्फ्लुयन्स मार तें जावपाक शकना. कित्याक हें आमकां डिस्टर्ब जातलें आनी आमचे फ्लडिंगा चान्सीस चड जातले. Speaker sir, demand number 71 corporation. हांव हे थोडे पॉयंट घेता जे म्हाका आन्सर्स मेळ्ळ्या ते म्हणजे एलक्यूक. सो आमचो गोंयचो GDP हाय आहा ते भाशेन आमचो इन्वेस्टमेंट बँकांक जाय जाता. जायते बँक मल्टी स्टेट कॉपरेटीव banks आहाय हिंगा गोंया आसता. म्हाका एक अनस्टार LQ second आयज मेळ्ळा तो. We have 7 multi state cooperative banks operating Goa, but our cooperative departments have no control on them as they are guided by Central Cooperative Register and RBI. Speaker sir, आमच्या गोंयकारांचो इन्वेस्टमेंट करता तेंचो सेफगार्ड करपाक I request to keep a close hours on this bank. Speaker sir, there are cases where boards of directors has been dissolved by registered of cooperative, but charges have not been given by the dismissed boards. Speaker sir, गोंयांत जायत्यो cooperative societies under various categories आनी ते mandatory annual general meeting as per cooperative act and also conduct election for board of directors. पूण as per my question number 49 unstarred question म्हाका आन्सर मेळ्ळा 28 जुलय असले जायते सोसायटीज आहाय रूल फॉलो करूं. Number of housing society that have not held annual general meeting as on date itself is 1,500. तितले 1,000 सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आहाय तेमी अजून कंडक्ट करूं ना. Speaker sir, number of housing and other societies that have not conducted boards of director elections more than 2,500. So आनीक एक LUQ number 39 on 26 July, तेजेर there is a need to control of society whose boards of directors are dismissed आनी थिंगा एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट केल्ले. आयज जायते ऑलमोस्ट 90 सोसायटीज आहाय ते एडमिनिस्ट्रेटरां कडेन पावर चार्ज हँड ओवर केल्लो ना. सर आनीक एक म्हाका स्पीकर सर एक सिरियस मॅटर दोळ्या मुखार येयला. Honorable member, you have spoken for 10 minutes. Please end. Work environment safety of women staff of cooperative banks. एक bank has given night duties to women staff to manage their 24/7 banking operation. Sir, whether this necessary permission घेतलाय ते ऑथॉरिटी कडेन or whether enough safety measures आहाय. सो स्पीकर साहब म्हाका ही इन्क्वायरी जावची आनी कित्याक चॅक करचें. तुका जाय जाल्यार हांव नांव दिवपाक सोदता, दिवपाक जाता तुका स्पिकरा कडेन खंयची बँक ती, कित्याक ती सेफ्टी ते सगळे रूल फॉलो करपाक तेंगे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसपाक जाय. Thank you. Mister Ulhas Tuyenkar. Speaker sir, आयच्या डिमांडांक सपोर्ट करपाक हांव उबो रावलां. आमच्या WRD तर्फे खुबशीं आमच्या नावेलीन कामां जाल्या. आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष भाऊ एक 6 म्हयन्या पयलीं आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेणी विजीट केलें आनी ताका आमी आमच्यो रिटेनिंग वॉल, नाला, त्याच बरोबर आमचे साळपे लेक तांकां आमी सगल्यो दाखयल्यो आनी त्या बरोबर तेणीन आपल्या इंजिनियरांक डायरेक्शन दिलें की हें सगळीं जावपाक जाय. त्या प्रमाणे आयज सगळींशीं कामां आमचीं आयज जावपाक सुरू जाल्या. गेल्या वर्सा आमच्या नावेली मतदारसंघात खुबश्या घरांनी उदक गेलें, लोकांक खूब त्रास जाले. ह्या मनसून सिजना पयलीं आमच्या WRD डिपार्टमेंटा तर्फे आमची ती नाला बी डिसिल्टींग जाली. ह्या कारणान अंदू आमकां खुबसो तेजो फायदो जालो. ऑनरेबल मिनिस्टराचे सदांच आमकां हेल्प मेळटा आनी हालींच आमचें एक गणपती विसर्जन एक आमची बरें एक स्प्रींग जी आसलेली ती कितलींशीं वर्सां लोकांक ते खूब त्रास जाताले. आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर हालींच एक 8 दिसां पयलीं आपल्या आपल्या इंजिनियरांक डायरेक्शन दिवन तें काम केलां आनी आयज तें सुरू जाल्ले कडेन आसा. हांव आमच्या मिनिस्टराक thank you म्हणटा. त्याच बरोबर कांय WRDन shortage of technical and administrative staff आसा, जावं JE AE हांकां खूब वर्सां जालीं प्रमोशन दिवना, तेंचे मातशे प्रस्न आहा ते सुटावे जावपाक जाय. आमची एक सुंदर अशी जी झर आसा ती झर आमचे पयलीं जाणटेले म्हणटाले की ते झरीन जर न्हाले जाल्यार केन्ना कसलेच स्कीन डिसीज जायनासले. अशे तरेची झर जी झरीक वर्साच्या 12 म्हयने उदक आसता ती झर बरी ब्युटिफिकेशन जावपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे साळपे जे लेक आसा तेजे जवळ इस्टिमेट जाला. आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान तें बरें सुंदर अशें साळपे लेक ही जी कितलींशीं वर्सांची बरी सांबाळपा खातीर जे कितें प्रयत्न केल्या तें काम बेगीन जावपाची गरज आसा. आमच्या नावेली मतदारसंघात WRDची कांय प्रॉपर्टी आहा. ह्या प्रॉपर्टीन कांय लोकांची घरां आसात. त्या घरांक खंय तरी एक भिरांत आसा की आमकां केन्ना तरी काडटले म्हणून, त्या खातीर तांकां खंय तरी एक सांबाळून घेवपाची गरज आसा. ह्या मिनिस्टरान मातशें लक्षांत दवरपाक जाय. त्याच प्रमाणे आयज आमी पळयता की गेल्या साळावलीच्या धरणान गेल्या आमच्या ह्या सिजनाक पावस मातसो डिले जालो. ह्या निमतान खुबशे उदकाची जी पातळी आसली ती कमी जाली आनी त्या खातीर एक भिरांत दिसली की आतां कितें जातलें म्हणून. सो अशें दिसून येयलें की तितून खुबशे अशे गाळ साचला, तो डिसिल्टींग करपाक जाय. जो फेब्रुवारी ते मे म्हयन्या पयलीं जर जर डिसिल्टींग केलो जाल्यार आमकां उदकाची पातळी आनी वाडटली. हेजेरूय मातशें आमच्या मिनिस्टरान लक्ष दिवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे थंय जे साळावली धरणान ज्या लोकांचो जागो गेल्लो त्या लोकांक खातीर जे खंयचे तेंचे प्रश्न आहा, तेंकां तेंच्या नांवाचेर जी घरां जावपा जाय, जावं तांकां ते जमनीचे जे तांकां बाकीचे कितें कितें फेसिलिटी मेळपा जाय, किसान कार्ड आनी तेंच्या फॅमिली वाडल्या कारणान तेंच्या भावां मदीं जर ते पार्टिशन करपा जाय जाल्यार तांकां तें आयज जायना. तेन्ना क्लास 2 टू क्लास 1 हें तें जावपाची गरज आसा. स्पिकर सर, आमच्या कॉर्पोरेशन डिमांडाचेर उलयतना आयज आमी पळयता की 200 सुमार मिल्क सोसायटी हे आमच्या गोवा डेअरीचेर डिपेंड आसा आनी हे गोवा डेअरीक खूब लॉसान गेल्ल्या कारणान ह्यो ज्यो 200 सोसायटी आहा मिल्क सोसायटी हांकां खंय तरी आयज तेंचेर भिरांत आसा तांकां की आज कितें जातलें काय अशें म्हणून. आनी आयज आमी पळयता की आयज गोवा डेअरीन फक्त थंय ज्यो कितें फीड युनीट आसलेलें, जो खाद्य करपाचो कारखानो तो आयज बंद जाल्ले कडेन आसा. त्याच प्रमाणे आयस्क्रीम युनीट आसलेलें तेंय आयज बंद जाल्ले कडेन आसा. फक्त तें दूद दुदाचो धंदो थंय चलता आनी ह्या खातीर खंय तरी हे सगळे प्रोडक्ट बंद काडल्या कारणान हे 200 ज्यो सोसायटी आसा तांकां खंय तरी आयज आपलो दूद वेवसाय त्रासान पडटलो काय अशी भिरांत जाल्ली कडेन आसा. तेन्ना मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन की जे आमच्या आमी डिमांडान सपोर्ट केला आनी जे कितें ज्यो कितें आमच्यो मागण्यो आसा त्यो मांडल्या त्यो पूर्ण करच्यो म्हणून. Mister Rajesh Phaldesai. Speaker sir, हांव डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक ओपोज करता, ताका लागून उबो रावला. स्पीकर सर, हांव डिमांड नंबर 74 वॉटर रिसोर्सीचेर उलोवपाक उबो रावला. स्पीकर सर, हांव सगळ्यांच्यानी पयलीं आमच्या WRD minister बाब सुभाष भाऊ शिरोडकराचे हांव काळजांतल्यान thank you म्हणटा. म्हाज्या संपूर्ण मतदारसंघाच्या वटेन आनी तितलेच आमच्या कारंबोली जे कारंबोलीचे लोक आसा करमळेचे तेंच्या वटेन हांव तेजे काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी आमच्या मुख्यमंत्र्याकूय बी. स्पीकर सर, आमचें गोंय मुक्त जालें ऑलमोस्ट 62 इयर्स जालें, 62 वर्सांनी. तुमी जाणा आसतले कारंबोली आमचें जें करमळीन जें तळें आसा हें ऑलमोस्ट म्हाका दिसता अशें तळें इतलें व्हडलें तळें म्हाका दिसता आनी खंयच ना. कारण गोंया भितर इतलें व्हडलें तळें आसप ही आमकां खरोखरच एक बरी गोश्ट, पण आमच्या करमळेन कोणीच ताका कोण वाली केन्नाच मेळ्ळो ना. कारण तें रिपेर करपाक, ब्युटिफिकेशन करपाक, कारण डिसिल्टींग करपाक जेन्ना आमचो भाऊन जेन्ना पळय आपलें शिरोडकर भाऊन जेन्ना पळय आपल्यान ताबो घेतलो, एक फोन मारलो, भाऊ म्हणलें मातशें करमळेच्या तळ्याचेर लक्ष घालया. स्पीकर सर, ज्या दिसाक सांगला हांव पावच्या पयलीं भाऊ पावलो. इवन तेजी टीम आमच्या प्रमोद बदामी सर सुद्दां येयल्ले आनी तेजी फूल टीम येयल्ली. ताबडतोब तें तेणी घेवन मुख्यमंत्र्या कडेन आमी बसोन तें फटाफट तेणी फॉलोअप करून आयज खंयच्यान तरी ते तेजेर उजवाड पडलो आनी तें काम आमी आतां सुरू करता. ऑलमोस्ट तेजें टेंडरूय आतां भायर काडटा. 5 करोड 21 लॅक्स तेजे ऑलरेडी पास जाल्ले आसा. आतां कदाचीत म्हाका दिसता पावस सोंपतात आमी त्या कामाक हात घालता. कारण आमचे तुमी जाणा आसतले स्पीकर सर, म्हाजो मतदारसंघ हो 50% आयलंडान आसा आनी वर्ल्ड हेरिटेज सायट जी ओल्ड गोवा फेमस चर्च आहा वर्ल्डाची ती आमच्या मतदारसंघान येता आनी दिसाक कमीत कमी 10-15 हजार लोक थंय ट्युरिस्ट येता. स्पीकर सर, जेन्ना हें कारंबोली लेक जेन्ना ब्युटिफूल जेन्ना पळय जातलो तेन्ना म्हाका दिसता सगळे ट्युरिस्ट जे पळय ओल्ड गोवा येता, जस्ट हार्डली 700-800 मिटर ते पयस आसा, जेन्ना ते येता तेन्ना आमकां तेजो बेनिफीट डायरेक्ट करमळेच्या आमच्या लोकांक मेळटलो. कितलोसोच भुरग्यांक रोजगार मेळटलो, तेजेर कितलेशेच उत्पन्न मेळटलें आनी आमकां गव्हर्मेंटाकय रिवेन्यू मेळटलो. आतां आमी ते डिसिल्टींग आतां जाता तितलें बेगीन करून आमकां एकूच जाय, म्हाका मिनिस्टराक विचारपाक जाय, इतलें बरें आमकां काम करून तेणी दिलां, फक्त म्हाका एक टायम पिरियड सांगपाचो बाबा ह्या टायमान आमकां तें, कारण आमकां सगळ्या लोकांक तेजी उत्सुका म्हणजे एक आमकां हें जाल्लें आसा तें केन्ना जातलें आनी कशें दिसतलें हेजेर आमकां सारकें एक फोकस पडलेलो. आमी सदांच येयल्ल्या पावटी आमच्या सरपंचाक घेवन आमची मिटींग जाता की बाबा आमच्या करमळेचो लेक हो जाता तितलो बेगीन सुरू जातलो. कारण ते मोर देन 30-40 टायपची बर्ड्स आसा, फॉरेन बर्ड्स आसा, ती तेका लागून सुद्दां बर्ड वॉचिंग करपाक लोक म्हण फोटोग्राफी करपाक लोक भरपूर लोक येता. जर जर एक फास्ट जर काम जर जालें जाल्यार बेनिफीट आमच्या सगळ्या लोकांक जातलो, आमच्या मतदारसंघान जातलो, इवन आमच्या गव्हर्मेंटाक जातलो. स्पीकर सर, भाऊन आमच्या मिनिस्टरान आमच्या बरें एक डिसिजन घेतला आनी हांव तेजे सारकें खरें मनांतल्यान ताका देव बरें करूं म्हणटा. जे इतले बेगीन म्हाका तरी दिसनासलें स्पीकर सर की इतले बेगीन हें काम जातलें म्हणून, कारण हांव वचत आसलेलो उलयत आसलो, पण भाऊन आमच्या फास्ट डिसिजन आमकां तें दिलां. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमच्या दिवाडेन जे मानशी आसा, आमी 4-5 बांद म्हाज्या मिनिस्टरान WRD मिनिस्टरान हातीन घेवन बांदूनय आमकां दिल्या. लास्ट टायम करमळेनूच सांगता speaker sir, every year flood येता आनी एक 10-15 घरां बुडटा. भाऊक जेन्ना WRD मिनिस्टराक जेन्ना आमी सांगलें, तो ताबडतोब आपली टीम घेवन थंय येयलो आनी तेणी विदीन 8 दिसां भितर ऑर्डर दिली, बाबा हें काम पावस येवच्या पयलीं कंप्लीट जावपाक जाय. आयज ते लोक सगळे ताका ब्लेसिंग आहा, कारण ताका याद करता. इतले फास्ट आमी इतलीं वर्सां दुसऱ्या मंत्र्या कडेन वचोन पळयलें, आमदारा कडेन वचोन पळयलें, हें कोणीच तांकां करून दिलें ना. म्हणून ते आयज सामके सेफ आहा. नाल्यार गेल्लो पावसाक म्हाका दिसता इतलो पावस येयलो त्या कोतान तेंची घरां परत बुडपाची आनी तांकां त्रास जावपाचे. पण हांव ताका लागूनय मिनिस्टराक हांव thank you म्हणूंक सोदतां. स्पीकर सर, दिवाडेन जो म्हाज्या मतदारसंघान 50% आयलंड आसलेल्या कारणान ऑटोमॅटिकली थंय मानश्यो आसात आनी भरपूर आसा. म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 40 सुमार मानश्यो आहा थंय. स्पीकर सर, जेन्ना बांद बांदता किंवा रिटर्निंग वॉल बांदता तेन्ना कितें जाता, ऑटोमॅटिकली थंय मँग्रोवची झाडां तयार जाता आनी ती मँग्रोवची झाडां तयार जाल्ल्या कारणान तांकां शेतकऱ्यांक खूब त्रास जाता. स्पीकर सर, हेजेर मातशें WRD मिनिस्टरान लक्ष दिवपाक जाय, बाबा ती मँग्रोवचीच झाडां काय की दुसरे भाशेची येयला, कारण आयज जाती खूब भाशेच्यो जाल्ल्यो आसा झाडांच्यो, ताका लागून मँग्रोवची झाडां बाबा तीच जाल्यार अशें म्हणून तेणी मातशी ती एक खात्री घेवपाक जाय आनी तें आमकां जाता तितले बेगीन, कारण जेणे करून आमकां लोकांक शेतां रोवपाक, कारण ती झाडां कापूंक मेळना. समज ती मँग्रोवची न्हू जाल्यार ती आयडेंटिफाय करून जाल्यार ती कापूंक मेळटली. म्हणून हांव म्हाजें स्पेशल रिक्वेस्ट आहा, कारण ती बांद बांदलो ऑटोमॅटिकली ती झाडां अशी स्प्रेड जाता की ती कोणी रोवपाची गरज, ती ऑटोमॅटिकली सगळ्याक स्प्रेड आनी फास्ट जाता. आयज जर थंय झाड एक आसा जाल्यार तूं आनी 2 म्हयन्यांनी पळयल्यार थंय ऑलमोस्ट 50-100 झाडां आनी तयार जाता. म्हणून म्हाजे सारके आमच्या WRD मिनिस्टराक काळजांतल्यान रिक्वेस्ट आहा की तेणें मातशें लक्ष घालून आमचे शेतकार भावांक जी शेतां रोवपाक मेळटा तेजेर मातशें तेणें आमकां सगळें सारकें करून दिवचें. आनी जे जे म्हाजे जितली पळय कामां सांगलेलीं आसा WRD मिनिस्टरान आनी तेंची टीम आमचें केन्नाच काम दवरना आनी कसली कंप्लेन करपा सारकी कांय ना. हांव ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तो सारको बेस्ट मिनिस्टर जाना की वयता थंय तो आपले जो रिजल्ट आहा तो 100% रिजल्ट दिता. ताका लागून हांव ताका thank you म्हणटा speaker sir. Mister Viresh Borkar. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, WRD. Speaker sir, जेन्ना आमी WR department म्हणटा, WR department खूब गरजेचें आनी खूब इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट, कित्याक उदकाचो जो सोर्स आसा हो WR डिपार्टमेंटाच्या थ्रू आमकां येता आनी म्हादय सारको खूब गरजेचो विशय जो आसा तो आयज WR department handle करता. Speaker sir, as per the department हें जें फंक्शन आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आसपाक जाय आनी डिपार्टमेंटान खूब तरेची जी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय ती खूब खूब लॅप्सीस जाल्ली आसा, डिपार्टमेंट लॅप्स जाल्या. सो हें जें डिपार्टमेंट आसा तितून irrigation project, flood control, anti soil erosion, anti land slides, drainage schemes etcetera ह्यो सगळ्यो प्रोविजन्स आसा ह्या डिपार्टमेंटान. स्पीकर सर, पयलू म्हणजे जें खूब गरजेचें म्हणटा तें आमचें रेन वॉटर हार्वेस्टींग. तें उदक जें आसा तें दर्यान वयता जावं आमच्या न्हंयेंनी वयता तें हार्वेस्टींग करपाक लागून जो प्रोजेक्ट आमी एवरी टायम म्हणटा, डिपार्टमेंट एवरी टायम म्हणटा की आमी रेन वॉटर हार्वेस्टिंगाक लागून खूब कितें कितें करता आनी एवेलेबिलिटी ऑफ वॉटर जी जी PWDक दिवपाक जाय, उदक जें PWDक सप्लाय करपाक जाय तें आमचें WRD department करून घेता. आनी तितून स्पीकर सर सांगपाक सोदता की roof top rain water harvesting policy ही 2008 ते 2009 ह्या सरकारान हाडलेली, पण ती जी पॉलिसी आसा त्या पॉलिसीचें जें इम्प्लिमेंटेशन आसा तें इम्प्लिमेंटेशन जाल्लें ना. कित्याक जाल्लें ना? कित्याक एवरी टायम सरकार सांगता की थ्रू these policy आमी रेजिडेन्शियल कॉम्प्लेक्स आसा जावं आमचे बिल्डिंग्स आसा, गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आसा, स्कुल्स आसा, हॉटेल्स आसा, हांकां सगल्यांक हो प्रोजेक्ट करपाक दितले आनी सबसिडी प्रोवायड करतली. हांव स्पीकर सर सांगपाक सोदता ह्या जो ह्या वर्साचो जो बजेट आसा त्या बजेटान एलोकेशन जें करपाक जाय आसलें ह्या पर्टिक्युलर हेडाक तेका फक्त झिरो दवरिल्लें आसा, म्हटल्यार कांयच ना. सो सरकार कसो प्रमोट करतलो हो जो रूफटॉप वॉटर हार्वेस्टिंग आसा तें सरकार कशें प्रमोट करतलो, हो एक फेलियर जावन आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर तशेंच दुसरो जो आमचो आसा तो म्हणजे पंपींग स्कीम. ते speaker sir pumping scheme in mining area एका स्पीकर सर जो बजट दवरिला एलोकेट केल्लो आसा तो 10 करोड केल्लो आसा. स्पीकर सर तुमी पळयता आसतले सत्तरी सारके एरियेन खुबशे जे मायनींग एरिया आसा तितून पिसुल्ले सारके गांवांत खुबशे मायनींग पिट्स आसा आनी ह्या मायनींग पिट्सान स्पीकर सर खुबशे उदक आसा सांठोवन उरलेलें आसा आनी तें उदक खरें म्हटल्यार यूज जावपाक जाय आसलें, मात तेजें अनयुटिलायज्ड उदक आसा, आजून पर्यंत तें युटिलायज करिना. हांव स्पीकर सर तुमकां सांगपाक सोदता आयज सत्तरीच्या गांवांत सत्तरीच्या कितल्याश्या गांवांनी सारकें उदक मेळना, तांकां टँकरांनी उदक हाडचें पडटा, उदक बसून सारकें येना आनी ताका लागून पीडब्ल्यूडीच्या ऑफिसांनी सत्तरीच्या गांवचे लोक जे आसा ते मोर्चा घेवन वयता आनी हेज्या फुडें हेज्याकून चड जातलें कित्याक आजून पर्यंत तांकां उदक ज्या तरेन मेळपाक जाय तें मेळना. स्पीकर सर तुमकां एक उदाहरण दिवपाक सोदता. सत्तरीचो एक गांव पिसुल्ले गांवांत, पिसुल्ले गांवांत 1400 इंटू 900 मिटर एंड जो तेजो डेप्थ आसा तो 100 बाय 150 मिटर्स आसा आनी तितून speaker sir around 100 to 150 million cubic metre उदक स्टोर जाल्लें आसा. म्हटल्यार इतलें उदक जे एक मायनींग पिटान स्टोर जाल्लें आसा आनी हें अनयुटिलायज आसा, म्हटल्यार युजूच करिना स्पीकर सर. स्पीकर सर हांव मागता डिपार्टमेंटा कडेन की असले जे हें आसा तें यूज करचें, मात यूज जावंक ना, हेज्या पयलूय जावंक ना, आतां हांव नको कितें जातलें तें, कित्याक जो हें फंड एलोकेशन आसा हें एक पिटाचें सांगता स्पीकर सर, अशें कितलेशे आनीक पीट आसतले, बट 10 करोडान हें सगळें जातलें. फाल्यां पीडब्ल्यूडीक आमी उदक सप्लाय करपाक शकतले थ्रू डब्ल्यू I department, हो एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. स्पीकर सर फुडें आमी जेन्ना पळयता आमचो जो गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आसा 1982 प्रिपेर्ड अ रिपोर्ट, एक रिपोर्ट तयार केलो आनी त्या रिपोर्टान speaker sir report of the task force of eco development plan for Goa हो एक रिपोर्ट तयार केलो आनी त्या रिपोर्टान क्लियर कट सांगलेलें आसा स्पीकर सर की 80% जे जो हें जाल्या 80% जे प्रोजेक्ट त्या टायमार केल्ले की खुबशे प्रोजेक्ट आसले, आयज ते प्रोजेक्ट आजून पर्यंत जाल्ले ना. हांव नको कित्याक लागून जावंक ना, कित्याक 80% प्रोजेक्ट पेंडींग उरल्या. हे डिपार्टमेंटान लक्ष घेवपाक जाय आनी इम्प्लिमेंटेशनूच करूं ना त्या प्रोजेक्टांची आनी तेकाच लागून आयज आमकां कितलोसो वॉटर स्कॅर्सिटी जी प्रॉब्लेम जाता हेकाच लागून जाता. आनी समज हे सगळे प्रोजेक्ट सारके जाग्यार पडलेले नाल्यार आमकां हो प्रॉब्लेम जावचो नासले. आनी येदो व्हडलो म्हादयचो इशू आयज इतले आयज लोक सारके भियेल्ले आसा. तुमकां खबर आसा की कितलो भितरल्यान गांवा गांवांनी उदक सारकें मेळना तेन्ना टेंशन जाता. एक आमदारान सांगलें की वॉटर वॉर जावपाक शकता, कित्याक फुडलो जो वॉर जातलो तो उदकाक लागून जातलो आनी ही खरी गोश्ट आसा, फुडें जावपाक शकता. आनी हेजी जी दखल आसा हे डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय आनी जाता तितले बेगीन हे जे प्रोजेक्ट आसा 80% जे प्रोजेक्ट उरलेले इम्प्लिमेंटेशन ते करून घेवपाक जाय. स्पीकर सर फुडें आमी पळयता आसतना आमचो जो गोवा स्टेट वॉटर पॉलिसी 2021 ही एडॉप्ट आनी नोटिफाय जाली. स्पीकर सर ही नोटिफाय जाली खरी, पूण तेजें इम्प्लिमेंटेशन जें जावपाक जाल्लें तें आजून पर्यंत सारकें जाल्लें ना. स्पीकर सर एसेसमेंट आनी impact of climate change on rainfall and river flow regime हें आजून पर्यंत जाल्लें ना. आनी जो उदकाक लागून आतां तुमी पळयता आसतले हे फावट पावस लेट पडला आनी पावस लेट पडला म्हणून फुडेंय जावपाक शकता, आमी नेवो न्हू फुडें सेम पावस कमी पडोंक शकता, चड पडोंक शकता. सो तेका लागून आमकां प्रिपेर्ड आसपाक जाय. आयज कितलेशे शेतकार आसा, शेतकारांक कितलोसो लॉस जाल्लो आसा, उदक चड जाल्लें आसा. सो हें जें आसा उदक कशें आमी सांठयतले, उदकाचो यूज कसो करतले आनी उदक कशें वॉटर स्कॅर्सिटी आसा ती कशी आमी हें करतले, तेका लागून हें एसेसमेंट आसलें. बट हें एसेसमेंट पासून जाल्लें ना. क्लायमेट चेंजाक लागून पासून आजून पर्यंत जो आमकां मॅनेजमेंट करपाक जाय तें आजून पर्यंत केल्लें ना. तशेंच खाजनाक लागून खाजन शेतीचे आमी खूब फावट उलयले, हांव पासून खूब फावट उलयलें, हेजे पयलू रेजोल्युशन पासून घातलेलें, पण तें रेजोल्युशन पासून मानून घेवंक ना. खाजनाक लागून पासून जे मॅनेजमेंट सिस्टम जो थ्रू डब्ल्यू I dean जावपाक जाय ती पासून आजून पर्यंत जाल्ली ना आनी तेका लागून खूब कडेन खाजनाक इश्यू जाता, बुडोन वयता जावं प्रॉब्लेम जाल्ले आसा. सो हेका लागून डिपार्टमेंटान तें काम करपाक जाय. तशेंच ग्रावंड वॉटर आतां गोंयभरान तुमी पळयता आसतले ग्रावंड वॉटर आमी एक रिपोर्ट आसा लोकसभाचो एक एलएक्यू आसा, लोकसभाच्या एलएक्यून मेन्शन केल्लें आसा की Goa has the highest prosperity of wells with decline water level, म्हटल्यार जे बांयचें लेवल आसा तो सगळ्यांकून कमी जाल्लो आसा आख्खे इंडियेच्या हितून, म्हणजे पर्संटेज वायज 85% सुमार जाल्लें आसा, 85% कमी जाल्लो आसा ग्रावंड वॉटर. सो हो सारको अलार्मींग सिच्युएशन आसा. समज अशें जालें नाल्यार फुडें आमचो ग्रावंड वॉटर उरतलो काय कितें? आयज कितें जाल्लें आसा, आयज तुमी पळयता आसतले व्हडले व्हडले आमचे दोंगरांचेर प्लॅटोचेर आतां कन्स्ट्रक्शन जाता आनी त्या कन्स्ट्रक्शन मेगा कन्स्ट्रक्शन जाता, तांकां बोरवेल बांदता, इनलिगल बोरवेल बांदता. थोडे हांव नको परमिशन घेता, मात चडशे जाण आसता ते इनलिगल बोरवेल बांदता आनी ते यूज करता उदक. आनी तितून कितें जाता, तितून सकयल्ले जे ग्रावंड वॉटर आसा, सकयल्ली जे गांव आसा तांकां उदक जे बांयो बसून आसा, केन्ना न ना नाल्यार बांयचें तर आमी उदक यूज करपाक शकता, मात तें करूंक मेळना कित्याक उदक बंद जाता. हांव फॉर एग्जाम्पल कदंबा प्लॅटो आमकां लागता आनी सकयल्ले जे आमचे गांव आजोसीम, मंडूर, नेवरा हे जे गांव आसा, ह्या गांवांक आयज जे बांयो आसा त्यो रोखड्योच सुकता. पयलू अशें जायनासलें कित्याक कदंबा प्लॅटोर कितलेशे बोरवेल्स जाल्ले आसा आनी हेजेर ट्रेसींग करपाक जाय डिपार्टमेंटांनी. तशेंच जेन्ना हिल कटींग करता लँडस्लायड जाता, आतां लँडस्लायड जालें तितून आमचे जे हिल्स आसा हिल्स डिस्ट्रॉय जाता आनी जो एक्विफायर आसा, जे उदकाचे खूब कडेन उदकाचे एक्विफायर्स आसा हे डॅमेज जाता आनी तेजेर बसून अजून पर्यंत डिपार्टमेंटान कांय ट्रेसींग केल्ली ना. सो डिपार्टमेंटान हेजेर काम करपाची गरज आसा. आमी जेन्ना पळयलें की हांगा गोंयान आतां खुबशे टँकर वाडलेले आसा, टँकर चड जाल्ले आसा. पयलू अशे टँकर दिसनासले, आतां प्रत्येक कडेन टँकर दिसता आनी टँकरांतल्यान उदक खंयच्यान हाडटा, ह्या बांयचें हाडटा, बांयचेंच उदक हाडटा आनी बांयचें जितलें उदक आमी पंपीन करतले तितलें ग्रावंड वॉटर कमी जायत रावतलो. सो डिपार्टमेंटान हेजेर लक्ष दिवपाक जाय कित्याक अशें समज जालें नाल्यार फुडें आमकां तें बांयचें पासून उदक मेळटा पिवपाक तें पासून मेळपाचें ना. स्पीकर सर, आनी एक स्पीकर सर सांगपाक सोदता तें म्हणजे युटिलायझेशन एवेलेबिलिटी ऑफ वॉटर हो जो डेटा आसा हो सद्याक डिपार्टमेंटा कडेन मात्तूय डेटा ना आनी हेजो मायक्रो लेवल डेटा एवेलेबिलिटी ही ना. हो आमकां हो जो रिप्लाय आसा तो प्रवीण आर्लेकरान जे एलएक्यू घातलेली की तेंचे कॉन्स्टिट्युएन्सीची घातलेली ती की मायक्रो लेवल उदकाचो डेटा आसा काय ना. सो क्लियर कट डिपार्टमेंटान सांगलां की आमचे कडेन तो डेटा ना म्हणून. सो हो डिपार्टमेंट जो आसा तो कित्याक लागून आसा, हें काम करपाक जाय, ऑफिसरांनी हें काम करपाक जाय, इंजिनियरांनी हें काम करपाक जाय आनी हो डेटा एवेलेबल करपाक जाय. कित्याक फुडें जेन्ना आमी वयता जे वॉर जातलें तें उदकाक लागून जातलें म्हणटा, नाल्यार हो डेटा कित्याक लागून ना, हो खूब गरजेचो आसा आनी हो डिपार्टमेंटान एवेलेबल करून दिवपाक जाय फुडल्या काळान. Speaker sir, as per Goa irrigation act, ह्या एक्टाच्या अंडर कॅनल ऑफिसर आसता. स्पीकर सर, कॅनल ऑफिसर आसता तेंचें कितें काम आसता की ऑबस्ट्रक्शन कितें जाता जो कॅनलाक लागून जावं उदक उदकाचो फ्लो आसा तो तेका ऑबस्ट्रक्शन जाता नाजाल्यार तेजेर एक्शन घेवपाक जाय. मात हे ऑफिसर आसा स्पीकर सर ते एक्शन घेयना. आयज खूब कडेन अशें जाल्लें आसा खंय उदकाचो जो फ्लो आसा तो ब्लॉक जाता आनी तो उदक फ्लो जायना आनी तेका लागून उदकाची स्कॅर्सिटी जाता. सो हेका लागून स्पीकर सर ह्या ऑफिसरांनी आपणाचें काम टायम टू टायम करपाक जाय आनी अशें जे फ्लो आसा ते क्लियर करपाक जाय. स्पीकर सर, फुडें हांव मुद्दम सांगूंक सोदता तें म्हणजे water harvesting scheme. Water harvesting स्किमीक फक्त 50 लाख बजेट एलोकेट केल्लें आसा ह्या वर्सा. स्पीकर सर, आमी खूब जाण हांगातले आमदार उलयले वॉटर हार्वेस्टिंगाचेर, बट जेन्ना आमी वॉटर हार्वेस्टिंगाचेर उलयता 50 लाखान कितले कडेन जाता. ह्या स्किमीन कितें आसता की पॉन्ड्स जे आसा आमचे जे बारीकशे पॉन्ड्स आसा जावं आमचे टँक्स आसा ह्यो स्ट्रक्चर बांदपाक लागून तांकां सबसिडीज प्रोवायड करता. सो समज हांगा सबसिडीज अवेल करपाक जावं पयशेच ना नाल्यार कश्यो सबसिडी मेळटल्यो, आमकां हें प्रमोट करपाक जाय आनी हो खूब गरजेचें आसा आतां आतांच्या काळान की वॉटर हार्वेस्टिंग आमी करपाक लागून. स्पीकर सर, हांव तुमकां आमचे जे सांत आंद्रे मतदारसंघान जे प्रोजेक्ट पेंडींग प्रोजेक्ट आसा हेजे बाबतीन थोडे ब्रीफ करूंक सोदता. स्पीकर सर, खुबशे प्रोजेक्ट आसा ते खूब वर्सां जालीं, म्हटल्यार हांव येवच्या पयलू पासून हे प्रोजेक्ट पेंडिंगूच आसा, आजून पर्यंत जायना आनी डब्ल्यू आर डी मिनिस्टरा कडेन हेज्या पयलू डिस्कस केल्ले आसा, तशेंच बाकीच्यो जे सीई आसा तेंचे कडेन डिस्कस केल्ले आसा. फर्स्ट तुमकां स्पीकर सर सांगपाक सोदता तो म्हणजे भाटीम लेक ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्ट. हांव नको कित्याक कसल्या कारणाक लागून तो पेंडींग उरला आनी तो पास जावन येयल्लो, आतां आजून पर्यंत तेजी अपडेट कांयच ना. तसोच सुर्लाभाट लेक ब्युटिफिकेशनाक लागून आमी सांगलेलें तेजी आजून कांयच अपडेट आमकां मेळिल्ली ना. तशेंच improvement of nullah from pump house to Shri Pundalik Shirodkar house at Gowali Movla. Speaker sir, हेका ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 15 वर्सां जालीं, हें रिकास्टींग जाता, टेंडर जाता, रिकास्टींग जाता, सगळें कंटिन्युअस चालूच आसा. सो हांव नको कित्याक लागून पेंडींग उरलेलें आसा. Improvement of nullah behind Sant Andre church in village panchayat Goa Velha, हेंय पेंडींग उरलेलें आसा. Speaker sir, anti soil erosion wall opposite Shri Sagun Kankonkar house at Navshi in village panchayat Curca. Speaker sir, he anti erosion wall आसा, सॉयल इरोजन वॉल आसा, ती वॉल हांव खूब वर्सां जालीं, 10 वर्सां तरी जातली स्पीकर सर, आनी थंय आतां कॉलॅप्स जाता, ल्हवू ल्हवू करून सायडीची धड वयता. आनी तीय फायल अशीच जाता, परत परत वयता परत येता, वयता परत येता. स्पीकर सर, हें जें इम्पॉर्टंट काम आसा तें टायम टू टायम जावपाक जाय. Speaker sir, improvement of nullah behind Sant Andre Andrew church in Goa Velha, anti soil erosion wall near Rodrigues house at Dandi in Agassaim, anti soil erosion wall near Sant Matthews Manas in at Palem Adosim. Speaker sir, urgent repair to Tar Khajan bund at Morkurim in Agassaim, construction of bund near Jagdamba Sashti Shantadurga Dongrim, improvement of bund at Talpachi Manas at Dondebhat in Neora, improvement of bund on right hand side of Morkurim O Grand in village panchayat Agassaim. आनी नेव इंटर आमी स्पीकर सर थोडे डिमांड केल्ले की आमच्या खाजनाक लागून, खाजन रिवायव करपाक लागून थोडे बांद जाय म्हणून. सो आमकां मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्लें की 2 आमी आपूण बांद प्रायोरिटीचेर घेतलो म्हणून. सो तितून आमी एक सांगलेलो तो म्हणजे नेवरा बांद म्हणून, तेजी म्हाका म्हाजे अजून पर्यंत तेजें कांयच जाल्लें ना, नेवरा इंटरनल बांद. दुसरो सांगलेलो स्पीकर सर तो म्हणजे शिरदांव पालेम, शिरदांव पालेमाचो एक एक्सटर्नल बांद आसा आनी तेका लागून थंय फ्लडींग जाता, आतां तो घेता म्हूण सांगलेलो प्रायोरिटीचेर, अजून पर्यंत तेजी अपडेट सारकी ना, प्रपोजल गेल्लो आसा म्हणटा. So we are waiting for NOC, but तें बेगानच्या बेगान जावचें ही म्हाजी मागणी आसा स्पीकर सर, कित्याक जितलो डिले जातलो तितलो आमकां आमच्या जे लोकांक त्रास जातले. स्पीकर सर, तशेंच जेन्ना डब्ल्यू आर डी डिपार्टमेंटाचे आमी पळयता म्हणजे कुचेली स्प्रींग आसा स्पीकर सर, कुचेली स्प्रींग ती पोल्युटेड आसा, हेज्या पयलीं आमी कंप्लेन केल्या. इनलिगल ज्यो स्क्रॅपयार्ड्स जावं स्लम्स आसा तेंची सगळी सिवेज आसा ते स्प्रिंगान वयता, थंयच्यान जें उदक आसा तें न्हंयन वयता. आयज थंय कितें जाता, गणेश आतां चवथ येवपाची आसा, गणपती थंय विसर्जन करता स्पीकर सर, हेजेर एक्शन जाता तितले बेगीन घेवपाक जाय आनी मिनिस्टरान दखल घेवपाक जाय. Speaker sir, W R D डिपार्टमेंटान हेज्या पयलू वेकन्सीज काडलेल्यो, 190 पोस्ट काडलेले. हांव नको कित्याक लागून इलेक्शनाच्या पयलू ते पोस्ट काडलेले, तेजे नंतर तेची एग्जाम बीन सगळी जाली. एग्जामिनेशन हेल्ड ऑन डिसेंबर 21 आनी एग्जामिनेशन टोटल प्रोसेस कंप्लीट जालो, रिजल्ट आवट जालो 6/1/2022 रिजल्ट आवट जालो, पण अजून पर्यंत ते वेकन्सीज अजून पर्यंत घेतलेले ना, कित्याक लागून घेवंक ना हें आमकां मिनिस्टरान सांगचें मातशें. स्पीकर सर, लास्ट जेन्ना आमी पळयता तेन्ना थोडे जे इम्प्लिमेंटेशन जे डिपार्टमेंटान करूंक ना, हें सीईजी रिपोर्टान एज पर सीईजी रिपोर्ट हें सांगलेलें आसा. सो हें हांव थोडें मेन्शन करता speaker sir. Mismanagement of rehabilitation of project affected persons of SIP. Speaker sir, हेंकां आजून पासून थोडे 72 कितें उरलेले आसा खंय आजून पर्यंत एज पर रिपोर्ट. सो हें कितें जालें आतां, हेंकां फुडें कशें रिहेबिलिटेशन कितें प्रोसेस, 400 स्क्वेअर मिटर प्लॉट कितें दिवपाचें आसा म्हणटा तो आजून पर्यंत जाल्लें ना. Speaker sir, irregularities of in providing amenities तांकां दिवपाक लागून, lack of coordination to provide drinking water between PWD and WRD, हें क्लियर कट स्पीकर सर, हें क्लियर कट सीईजी रिपोर्टान सांगलेलें आसा की कॉर्डिनेशन सारकें ना म्हणून डब्ल्यूआरडीचें जावं पीडब्ल्यूडीचें. कित्याक स्पीकर सर, एक हें आसा म्हण आसा की आमी जो उदक आसा आमकां जाय तितलेंच खावपाचें, म्हटल्यार मेळटा तितलें खावपाचें. सो आतां अशें जाल्लें आसा की मेळटा तितलें खावपाचें कशें जातलें, मेळत ना, उदकूच येना सारकें. सो जेन्ना डब्ल्यू आर डी डिपार्टमेंटान हें लेटरां करपाक जाय सगल्या डिपार्टमेंटाक, पीडब्ल्यू डी टीसीपी डिपार्टमेंटाक, की कन्स्ट्रक्शनां वाडत आसा, समज अशें चालूच उरलें नाल्यार फुडें आमकां उदकूच मेळचें ना. सो हें जें कॉर्डिनेशन आसा हें सीईजीन बसून मेन्शन केल्लें आसा की हें कॉर्डिनेशन सारकें जावपाक जाय म्हणून. Speaker sir, poor efforts to engage the WUA, हे एफर्ट्सूय आज तितले जे घालपाचे आसा ते घालूंक ना. Speaker sir, non performance on CADA circles, lapses in mandatory activities of WUAs. Speaker sir, तुमकां सांगपाक सोदता जी एजीएम मिटिंग्स जावपाक जाय त्यो एजीएम मिटिंग्सूच जावना, कितली 15-15 वर्सां जालीं, थोडे कडेन तशें आसा, इलेक्शन्स जाल्लीं ना. स्पीकर सर, थोड्यो ज्यो सोसायटीज रजिस्टर करपाक जाय त्यो सोसायटीज रजिस्टर केल्ल्यो ना. सो हे जितले लॅप्सीस आसा हेजेर डिपार्टमेंटान काम करपाक जाय आनी जाता तितले बेगीन सुटावो हाडपाक जाय. Speaker sir, non development of fallow land. Honourable member, just to remind you, your time is almost up. Just 1 minute. Speaker sir, non-development of fallow land and non-functioning command area development board led to poor agriculture development. Speaker sir, due to आयज कितें जाल्लें आसा, हो जो बोर्ड आसा हो बोर्ड सारको चलना, आयज तेंचें इम्प्लिमेंटेशन सारकें ना. सो क्लियर कट सीईजीन सांगलेलें आसा की immediate revival of command area development board हें जावपाक जाय म्हणून. Speaker sir, हांव मागता की आमचो जो मिनिस्टर आसा तेंचे कडेन की हे जितले आमी मेन्शन केल्ले आसा आनी तशेंच सीईजीच्या रिपोर्टानूय सांगलेले आसा, खुबशे लॅप्सीस सांगलेले आसा. ऑलमोस्ट म्हाका दिसता चडश्यो लॅप्सीस डब्ल्यू आर डी मिनिस्टराचे सांगलेले आसा, डब्ल्यू आर डी डिपार्टमेंटाचे सांगलेले आसा. सो हे हे फाटल्या वर्सांनी कितें कितें जाल्लें आसा हेजेर लक्ष दिवपाक जाय आनी जें उदक आसा तें उदक आमकां systematic mean time to time provide करपाक जाय, नाल्यार फुडें आमकां खूब प्रॉब्लेम जातली. आनी तुमी पळयता आसतले गोंयभरान आयज उदकाचो जो साठवणूक आसा ती खूब कमी जाल्ली आसा. आयज पयलींच्या भशेन तें करिना, ते आतां फुडें आमी करपाक जाय. मिनिस्टराक हेज्या पयलीं आमच्या सांत मतदारसंघान विजीट केल्ली आसा, बट विजीट केल्या नंतर जे फुडलें काम जावपाक जाल्लें त्या स्पिडीन जाल्लें ना. सो हांव मागता की जाता तितलें आमकां एश्युरन्स जाय की ही सगळीं जी कामां आसा ती टायम टू टायम जातली म्हणून. Thank you. Madam Jennifer. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions. First and foremost, I would like to wholeheartedly thank the Honorable Minister for Water Resources for taking a keen interest in the development of his department. I would like to thank him for undertaking the work of the construction of the Sant Inez Nala at a cost of 25 crores, which was pending for many years and was one of the reasons for flooding in low-lying areas in Taleigao. Timely de-weeding and desilting of the nalas undertaken by the Honorable Minister's Department has mitigated flooding in various places in Taleigao. I would also like to thank Chief Engineer Mr. Badami and EE Mr. Nazareth Vaz and the whole staff for their promptness in tackling issues. I would like to bring a few works to the attention of the Honorable Minister which needs to be undertaken. Construction of a sea erosion wall at Orchel. This work has been pending for a very long time, and if this work is taken up, it will greatly help the fishermen community which resides in Orchel, and their houses are very close to the sea, so they usually, when there is a high tide and when the weather is bad, their houses get battered by the waves. So this work, I would request the minister to take on priority. Flood control and improvements of drains in Kamrabat. There are several houses located in Oitian, in my constituency, which are very prone to landslides. So these houses are slightly up on the hill, and since they are prone to landslides, there's always a danger of the houses collapsing. So this is another work that I would request the minister to take up. In regards to Mhadei, my colleagues and the people of Goa have expressed their concern and sentiments, and my sentiments are the same. It's the lifeline of Goa, and we need to protect our rivers for our survival and for the future of the generation. And I trust that the government will take the right decision in the favor of its people. Lastly, I would like to thank the Honorable Minister for presenting the Mission Amrit Sarovar and Catch the Rain coffee book table, which illustrates all the lakes in the state of Goa. And if I went to the book, and the department, it says, has rejuvenated 164 lakes in different places. But I think the need for a periodic maintenance is very important. The responsibility of the same can be given to the local bodies with the help of the department. And also the Department of WRD should find more ways to harness, protect our resources. Thank you, Speaker, sir. Mr. Rudolph Fernandez. Speaker, sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. Speaker, sir, उदीक जावन आसा लायफ आनी लोकांचें जीवन, आनी गोंयान आमचो उदकाचो लेवल एवरी इयर देंवतालो, आनी आतां ह्या फुडें म्हाका फूल गॅरंटी आहा आनी फेथ आहा आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर WRDचेर, कित्याक बहुत खूब तेणें प्रयत्न केल्ले आहा. एक 21 तेणें डॅम्स तशेंच बांदारास आख्ख्या गोंयान बांदपाक केल्या, तशेंच 160 वॉटर बॉडीज ह्यो तेणी ऑलरेडी बांदलेली आहा, आनी तेजे अशे एफर्ट्स भरपूर चालू आहा. म्हाका उलोवंक जाय आमच्या मेरशे, मेरशे एक जोर आहा, ही जोर खूब फामाद जोर, तिसवाडीन सारकी फामाद, आनी ही जोर जेन्ना मिलिटरीचे फोर्साचें उदीक येतालें मामीच्या टायमार, तेन्ना ही जोर आमची कंडेमनेट जालेली आनी तेन्ना मामीन ती लेटर करून तेंचे पळय फोस आसलें तें बंद केलें आनी तेणी फोस मागीर वयर घातले. आतां कितें जालां खूब वर्सांनी तेंय फोस आतां तेंचे भरलेले आहा आनी तेका क्रॅक येयलेले आहा आनी हे क्रॅक येवन अशें जावंक शकता की तें उदीक सोकला येवन आमच्या जोरीक येवन पत्ती आमची जोर पिड्यार जावंक उपकारना. आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर पर्सनली येवन पळोवन गेला, तशेंच तेजे ऑफिसर येयले पळोवपाक, बरें आसलें बरें. तशेंच आमचे पोल्युशनाचे मनीस येवन गेल्ले आहात आनी तेणी तेंकां लेटरी वा धाडून तेणी तेंचे प्रोसिजर चालू केलेले आहा. तशेंच हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन थिंगासर एक फिल्ट्रेशन प्लांट घालचो, कित्याक अशें फिल्ट्रेशन प्लांट खुबश्या गांवांनी भायल्या गांवांनी अशें आहा आनी अशें घालून लोक ते यूज करता. तशेंच म्हाका आमचे मेरशे लेखीक मेरशे आमचें तोयें आहा व्हडलें, ह्या तोयाक हांव thank you म्हणटा मिनिस्टराक, तेणें एक बऱ्यांतली बरी एक व्हील गेट घातलेली आहा, कित्याक कितलीं वर्सां जालीं ती आमची तोयी सदांच ओपन आसताली आनी त्रास पडटाले आमच्या लोकांक. ही तेणें गेट घातल्या म्हणून हांव तेका चडान चड thank you म्हणटा. आनी थिंगासर वीड जालेली आहा, झाडां जालेली आहा, ती पासून तेणें काडटा म्हणून सांगली, तेकाय लागून हांव thank you म्हणटा. तशेंच थिंगासर हे तोयाचें उदीक एक वाव आसलो आनी त्या वावाच्या सायडीच्यान बांद आसले आनी त्या बांदाक माड आसले आनी हे वाव आमचे सोमते मानशेक वयताले आनी थिंगा एक सांको आसलो आदलो सारको एंटीक सांको, हो सांकोय सारको मोडून काबार जालोलो आहा, तोय सांको बांदचो म्हणून हांव मागता मिनिस्टरा कडेन. आनी हे बांद जे आतां पत्ते गोट करतलो म्हणल्यार त्या बांदाच्या वयर मॅनग्रोव जालेली आहा, तशेंच वाहन पासून मॅनग्रोव जालेली आहा आनी ह्यो बांद नासलेल्या कारणाक लागून उदीक ऑलमोस्ट हाफ मिटर शेतांनी वयता. आनी हे हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की हे कट करपाक, ही झाडां ही मॅनग्रोव कट करपाक परमिशन मेळना. ह्या आमच्या हावजान एक तेणें हें करचें की कितें तरी एक लॉ पास करून ही झाडां फकत बांदाचेर मोडलेल्या बांदाचेर जी जाल्या आनी वाहनी पळय जाल्या तीच कट करपाक एका परमिशन घेवपाक कितें तरी ह्या गोवोरमेंटान करूंक जाय. तसोच आमचो एक चिंबला एक आमची व्हडली तोय आहा गॉड गिफ्टेड, ही तोयेचें उदीक आदी आख्ख्या पणजेन सप्लाय जातालें, आतां ती तोयी बंद जालेली आहा आनी तेका एक नाला आहा, हो नाला चड गरज आहा हो नाला लीप करपाक. तेन्ना लास्ट तो आमच्या टायमार लीप केलेलो आनी मागीर तेका कोणें हातूच लागना. हो नाला लीप करून एक कॉन्क्रिटान बांदपाची चड गरज आहा, कित्याक थिंगासर आमचे खुबशे शेतकार भाव आहा, तेंकांय फेसिलिटी मेवतली जेन्ना भाजी रोवपाक जावं शेतां रोवपाक तेंकांय खूब बऱ्याक पडटलें. तशेंच आमच्या कालाफ्रान एक पायपलायन आहा पुर्तुगेज टायमा आयली आनी ही पायपलायन घातलेली कित्याक थिंगासर एक वाव आहा हारो सांकव म्हणून एक वाव आहा आनी हे वाव क्रॉस करपाक ही पायपलायन घालून पलतडे दुसरे सायडीच्यान हे ही पायपलायनची उदीक वयताले आनी थिंगा सगळे लोक आमचे भाजी आनी शेतां रोयताले. हें म्हाका सिट्युएशन हें आदीं जें आसलें तशेंच म्हाका पत्ते स्टार्ट करपाचें आहा आनी ऑलरेडी हांव मिनिस्टरा कडेन उलोवन तेणें म्हाका सांगलेलें आहा हें करुया म्हणून, तेका लागून हांव तेकाय थिंगा thank you म्हणटा. आनी ह्या पायपलायनीक उदीक जें येता तें माड्डीर एक तोयें आहा त्या तोयांतलें आनी माड्डीर तोयान उदीक येता तें बोंडोच्या तोयाचें. आनी आतां जालां कितें बोंडोचें तोय फाटल्या दिसांनी आमी ओपन करपाक गेले थिंगासर देरेपेन ते जेन्ना पळय आमी चाय ओपन करताले उदीक भायर सरलें आनी देरेपेन स्टॉप जालें. आतां म्हाका दिसता त्या उदकान भितर बोंडोच्या तोयान उदकान चॉकअप जालेलें आहा आनी हे कशेय भाशेन ते काडूंक जाय नाजाल्यार आख्ख्या आमच्या गांवांक त्रास जातले. आनी केश आहा आसलेल्या कारणाक लागून थिंगासर कोण वचपाक भिता, मात कितें तरी कलेक्टराचें परमिशन घेवन कितें तरी करून हें फकत तें चॉकअप जालां तें ओपन करपाक चडान चड गरज आहा. तेका लागून मागता मिनिस्टराक इंट्रस्ट घेवन हें चॉकअप जालां तें तोयाचें उदीक पत्ते लोकांक मेवता तशें करचें. तशेंच थिंगासर एक व्हडलें बाट म्हणून आमचे लोकांची एक तोय आहा, थिंगासर गणेश विसर्जन करता व्हडले कितले आख्ख्या गांवचे लोक थिंगासर वयता आनीक सार्वजनीक गणेश पासून थिंगा बुडयता. थिंगासर आमची रिटेनिंग वॉल मोडोन ही चॉकअप जाल्ल्या कारणाक लागून मोडोन ती तोय आमची मोडलेली आहा, ती आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान ही बऱ्यांतल्या बेगीनच्या बेगीन ती बांदून तो दिली जाल्यार गणेशाच्या आदी आमचे लोक थिंगासर गणेश बुडोवपाक पावतले आनी तांकां प्रॉब्लम जावचे ना पळय तशें जावचें. तशेंच हो जो सर्वीस रोड हो तो बांदलेलो आहा आमचो, ह्या सर्वीस रोडाक कितें आसलें, पयलो जेन्ना रोड आसलो तेन्ना 4 मिटराचो कलवट आसलो. हें हांव फाटल्या दिसांनी पासून उलयलेलो आहा ह्या हावजान. आनी त्या 4 मिटर कलवटाक जेन्ना सर्वीस रोड बांदला तेन्ना ताका पायपां घातलेलीं आहा आनी ही पायपां खूब चॉकअप जालेलीं आहा. ऑलमोस्ट 15 सुमार ते सर्वीस हे आसले कलवट आसले, हे कलवट सगळे चॉकअप जाल्या आनी तेणी सर्वीस रोडाक पायपां घातल्या. आतां सगळीं पायपां ती बंद जालेली आहा, फकत 3ूच पायपां चलता आनी ती पायपां पासून चलपाक हांव thank you म्हणटा आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक, कित्याक तेणें म्हाका ऑलमोस्ट 10 दीस 2 JCB चेनीच्यो दिल्यो आनी ह्या रिजनाक लागून आयज थिंगा उदीक ह्या 3 पायपांतल्यान हें उदीक वयता आनी त्या उदकाची तूं तर एरिया पळयशी जाल्यार मोर दॅन 10 लाख स्क्वेअर मिटराची उदीक त्या 3 पायपांतल्यान वयता. ताका लागून गरज आहा ही पायपां कट हो सर्वीस रोड मोडून ही पायपां काडून आदले भाशेन जो कलवट आसलो त्याच कलवटाक हें कनेक्ट करपाचें. स्पीकर सर म्हाका मातसो थोडो टायम दिवचो. तशेंच खुबश्या गांवांनी तोयी आसना, आमी गिफ्टेड आहा, आमच्या गांवान 5 तोयी आहा, तशेंच 2 लेकी आहा. थोड्या गांवांनी तुका लेकी ना आनी तोयी आसना. ताका लागून थिंगासर जेन्ना व्हडले रस्ते वयता, जे ब्रीज वयता, हे ब्रीज क्रॉस जाता, त्या ब्रिजाचें उदीक हार्वेस्टींग करपाक चड गरज आसता, कित्याक ह्या ब्रिजांचेर उदीक पडटा आनी वेस्टेज जाता. तें उदीक कलेक्ट तर केले करीत त्या त्या गांवांनी आनी एक व्हडली तर एक टँक बांदीत ह्या लोकांक जाल्यार म्हाका दिसता millions of litre per day त्या तोयान हेतून त्या आमच्या टँकीन कलेक्ट करून त्या त्या गांवांनी त्या लोकांक उदीक दिवपाक जाता. तशेंच म्हाका एक लँड इरोजनाचेर उलोवपाचें आहा. स्पीकर सर आमी पळयलां आसतलें की पेडण्यां जेन्ना वयता तेन्ना पळय सगळी दोडी मोडलेली आहा आनी उदकान भितर माड दिसती पडटा मेलेले. हें कितें जालां, हिंगासर परमिशनां दिलेलीं आहा रेंव काडपाक आनी तेजेर कांट्रोल उरूंक जावो. जेन्ना रेंव काडटा तेन्ना कांट्रोल आसूंक जावो. रेंव तर काडीत रावले रावले जाल्यार सायडीच्यो दोडी मोडटा आनी दोडी मोडून आमची जमीन पोंदाक वयता. ताका लागून तें एक गोवोरमेंटान पळोवचें, कित्याक जमनी आमच्यो सांबाळूंक जाय आनी व्हडले उंचेय कडेन रेंव काडपाक दिवपाचें ना. थिंगासर गोवोरमेंटाचें प्लॅनिंग आसूंक जाय, उंचे कडेन रेंव पळय चड आहा जाल्यार थिंगासरूच तांकां काडूंक दिवपाचें, नाल्यार एक कितें दुसरें कितें फॉर्मेलिटी करपाची व्हडले बोटी आहा भायल्या गांवाच्या सिस्टमान ते खुबशे आहात. हांव दुसऱ्या हेजेर हांव केन्नाय ते उलयतलो. Honourable member, you have spoken for over 10 minutes. I don't think so. Maybe the watch is there. Speaker sir. Okay. Then on cooperation, I wanted to talk. Cooperationाचेर फकत इतलेंच उलोवपाचें आहा की कॉपरेशन आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर बऱ्यांतलो बरो मेवलेलो आहा. तेणें आमकां जें दूद आमकां भायलें येता तें बऱ्यांतलें बऱ्यो म्हशी हाडच्यो आनीक लोकांक तेंचे कॉन्टेक्ट दिवचे, जे कोण बिजनस करूंक सोदता तांकां अवेरनेस करून लोकांक फेसिलिटी तेणें सगळ्या लोकांक दिवच्यो. तशेंच वेजिटेबल पासून भायले येता ते स्टॉप जावंक जाय आनी आमचे गोंयांत आमचें सेल्फ सफिशियंट जावपाक म्हाका गॅरंटी आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर आमचें करून घेतलो म्हणून. Thank you. Thank you sir. I rise, Speaker sir, I rise to speak on the demands. Cooperation. Cooperation उलयता आसतना I think last assembly the Honorable Minister has said that he has brought about changes in the Act. It is not sufficient that this Act still requires some more teeth. I was there on the committee. The cooperation, under cooperation, the banks coming, the urban cooperative banks coming, have to be under check. Audit has to be done every year. Even the Apex Bank, that is the main bank, I don't want to name the bank, even there are problems. There are so many glaring issues there. I think the minister should pay attention and to see each and every bank that is coming. Each and every bank that is there, that their audit should be done in a proper every year manner and in a very systematic manner. Speaker sir, talking about Visionaries Bank, I think Visionaries Bank is one of the issue which I think the You also know about it. I think we should try and see whether something can be done. There are a lot of people who is having money there in that accounts, in that bank. And like this, if the people are not brought to task, it will repeat. There will be other urban cooperative banks which will do the same thing. It is a must, and that action should be taken on all those people who have defrauded the bank. It should be that it should be a deterrent for the next fellow to do it. It is not happening, Speaker sir. I think more emphasis should be given and seen that audit is done and action is. Till today, how many years we have been raising this issue in this house? I have not got a single answer on this issue that those people have been given justice. There are so many other banks which are going to, will the minister be able to tell which other banks check has been done so that they don't defraud the people? There are poor people who have been putting money in that accounts. The rich people, I don't think, will put money in the urban cooperatives. There are so many poor people who have been there. So I would request the minister. I know he is aware of the problem because I was also there on one of the committees of his. I would request him to give them more teeth, give them a free hand. Let action be taken against some people. Let somebody brought to book, somebody arrested, somebody seen, somebody put behind bars. Otherwise, it will not stop. Speaker sir, all those restricted powers to the RCS should be seen that they have been given more powers for everything, for each and every issue. Speaker sir, non-performing assets. There are so many issues. The banks are simply symphonying of non-performing, saying that it is non-performing assets and selling the liquid, whatever guarantee the bank has accepted from the parties. There are so many issues where people have kept gold. There have been issues where land has been kept, flat has been kept. The bank colludes and sells the for a meager sum of half the amount or the principal amount. Will the minister throw light on this and see that this type of issues are not happening? There are so many credit cooperatives who are having, who are like, for example, I have a small credit zone. We have so many issues, we can't give loan. Payment, repayment becomes a problem. Will the minister look at strengthening the act so that even we are able to give loans and proper guarantees are taken and proper issues have been, whatever the issues are, that it is, they are given more teeth as far as even giving loans. Because liquidation of banks for liquidation of money from societies, I think the Madgaon Urban has been liquidated and people have received up to, those who have got the money is up to 5 lakhs. What about people who have invested more money there, who have had fixed deposits to more than 5 lakhs? How do you intend solving the problems? I think the minister should throw light on it and see that insurance is done for even a bigger amounts, not only up to 5 lakhs. They should be accountable. The bank should be accountable for every investment, every deposit that is there in the account. Speaker sir, I think it is a must because a lot of people are having problems as far as these issues are concerned. It is not only Visionaries Bank, it is not only Madgaon Urban Bank, it is not only Goa State Cooperative Bank. Even new banks will have a problem. So I think the minister should give them a free hand, see that they should audit, every year they should audit the bank without fail. And every year take action against them, not wait for the next year. Speakers are talking about water resources. I have detailed out various works in my constituency. I am grateful to the minister for this time. We were able to do quite a lot of amount of desilting by the fact that the first rains came in late. We got almost about 15 days. So we could do a lot of work of desilting. I should thank our stars also that we were able to do work. And these days, fortunately, this season we were having less, feeling. Although the rains were, there was a heavy rainfall on the first rain, we were able to curtail some sort of flooding that is going on in the fields. No doubt, it rained so much and we lost a lot of fields because of the water and landed it to a bigger height than what is normal for the field to grow. But we were lucky that we were able to do, and I'm grateful for him. I have listed out works. I have listed out a lot of works which are in my constituency for this season. I would request him. We are a constituency where we grow fields. आमी शेत रोयताय आनी शेत जोतर आमी रोयलीं आनी रोयीत रावपा जाय जाल्यार बांद करपा जाय, आमगे बांद बरें जावपा जाय, आमगेली थोडी उसपूं जाय, आमगेली थोडी उसपील जाल्या पासून थोडी सारकी बांदूं जाय. I know there is a scheme where 50 आख्खेन थोडें तुवें बांदपा जाता, थोड्या प्लँक्स आहाय. I have listed out in Raya, I have listed out one work which is a very good work. आख्खें sluice gate सुद्दां बांदपाची right up to the end उदकाची. So that is a very important work which will be conduct which is to be taken up in 3 phases. Curtorim I have taken up. आमी फर्स्ट टायम रस्ते केले शेतांतल्यान. कित्याक केले रस्ते? कित्याक शेतांत एक रोवपा बऱ्या पडटा, निमाण शेता कडेन तुका आसा डायरेक्ट लास्ट शेता कडेन देखून तुज्यान चलोन वचपाक तुका कितलो टायम लागतलो, मोटरसायकल घेवन वचपाक तुज्यान, आनी लिवता आसतना तुज्यानी भात वयर घालपा जाता, वयर हाडपा नाका. आदी लोक चलोन हाडटाले, सकल सावन वयर चलोन हाडटाले. ताका लागून आमी रोड्स इंट्रोड्यूस केले. I have taken one project where रस्ते करपाचे. Although I did, we have done previously in one of the fields. We are cultivating about 7 fields of each more than about 20 lakhs square meters. So we have to, आमकां रस्ते जाय तितून रस्ते केले जाल्यार शेतकारांक बरें. आज भुरगे शेतां वचपाक सोदनाय, मोटरसायकलीन वचपाक सोदताय, शेतान मोडर घेवन वचपाक सोदताय. सो तुवें म्हाका मातसो आतां व्हडलो रस्तो करचो पडटलो सारको शेतां मोडर व्हरपाक. आनी मोडर देखून गेले जाल्यार शेत रोयल्या पासून प्रॉब्लम ना, मोडर घेवन गेले जाल्यार प्रॉब्लम ना, पूण शेत रोवपा जाय. शेत म्हण तें बेकार दवरूंक जायना. ताका लागून I would request the minister, we have taken up रस्तो करपाक. सो इवन that part थोड्यांचें main काम थोड्यांचें is waterways. Waterways थोडे बंद जाले. Will the minister, I have raise this issue, traditional roads block जाले. आतां हितू हें जाता, हितू डॅमेज जाता पावसांत, उदक येता आनी अनअंडेड जाता, कोणाय घर वयताय, कोणाय कितें वयताय, ती कित्याक वयताय? ट्रेडिशनल उदका वाट बंद केलो आहाय. Will the minister identify, identify करतलो तूं आनी हे एक एक शेतांत एक एक आडीन जर तर आयडेंटिफाय केलें उदक सारकें कितको भायर सरता तें, आनी ती वाट आहा ती बरी जॉट आवट ड्रॉ आवट करून प्लॅन केलो आनी तो प्लॅन दवरलो जाल्यार मुखार देखून कोण ताका मितीज आसना. सर्वे प्लॅनार सगळ्यो वाट नाय, सर्वे प्लॅनार नाय म्हूण लोक आडायता, ते सर्वे प्लॅनार ना म्हणटा. शेतकारांक एसोसिएशनाक कॉन्फिडन्साक घेवन जावं कोणाक घेवन will W R D take up the process, take up the this of doing up this type of issues as far as आतां म्हादय इतू इश्यू जाता म्हादयचो. Will the minister tell us what you have done to protect the water? Itu rain water ha issue जाता म्हादयचे, that we are not, we are having so much of water of the rain, we are not doing anything. Why we want the Karnataka and is fighting with us that आमी we are not protecting our own water, आनी ते आनी उदक तुमी कितें करतले काय म्हण. So what steps we are going to take to see that we protect our water first, rain water ache. Speaker sir, I have raised one issue of in Mandapa. I think honorable member Ullas Priyankar also has spoken. Thing ek 7-8 घरां आहाय, जायते वर्स जालीं तांकां उदक ना, लायट ना. गोंयकार ते, मायग्रंट न्ही ते, तांकां इश्यू जाता मायग्रंट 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 म्हूण. गोंयकार ते जायते वर्स जालीं तांकां कडेन थिंग घरां आहाय, तेंगेली रेगुलरायज करपाक वो तांकां ऑल्टरनेट लँड दिवपाक कित्याक जायते वर्स जालीं, तेंगे भुरग्यांक भुरगीं जालीं. Will you, I have discuss with the minister, we have discuss with the chief minister, both of us have given a representation. तांकां जाता तितूंत बरे भाशेन हेल्प करपाक. आतां आनी एक इश्यू आहा, शेतकार कितें करता, शेतकारांत वयले थोडे आहा, थोड्या सकयल शेतां आहा, शेतां सकयल चोक आहा, चोका सकयल दर्या आहा. चोकांत एनक्रोचमेंट जाता, चोकांत एनक्रोचमेंट जाता, एनक्रोचमेंट करता. एक मनीस काडटा ऑलमोस्ट 10 मिटर भितर येता. I can understand 1 metre भितर येता. मामलेदार कलेक्टर्स मागताय शेत थंय कुमदादीचें, कुमदाद कित्याक काय म्हूण हें करना काय म्हणटा तो, कुमदाद कित्याक मागना डेमार्केशन. आज कुमदादी शेतां कुमदादी उरलो नाय, कुमदादी शेतां आहाय ती शेतकारांक गेली. So I want the minister to raise, I will give in writing exactly what is happening. You give me an assurance that you will write to the mamladar that this thing has to be demarcated. उदका चोक पडे आहाय ते अंडरस्टँड, वयर थोडे आहा, शेतां आहा, शेतां सकल चोक आहा, सोता सकल दर्या आहा. सो एवरी लेवल जर थोडे जर उसना चोक त्रास जावपाना, चोकाको त्रास जायना, दर्या त्रास जावपाना. So water is they are all you know augmentation. Salt water हो पीठ हो चोक कित्याक, हें उदक कित्याक, पोंड कित्याक, हो सॉल्ट वॉटर ऑगमेंट जावपाक. The उदक आमगेलें दर्या उदक आनी normal water, that is the main पीठ. तीन एन्क्रोचमेंट आहा. It is the most important part, fundamental part शेत रोवपाचो. So I would request the minister that I will exactly tell him he has to write to the Mamlatdar. He will give an assurance that he has to write to the Mamlatdar to see that no encroachment is there. आदल्यान इतलें केलोलें इतू वर्सां एकलो मनीस येता आनी भितर सोदता आनी आमगे हे आहाय थोडे ताका सपोर्ट करपाक. इरेग्युलरिटी म्हणटी सपोर्ट जावपाक जायना. Speaker sir. Honourable minister, you have sorry member, you have spoken for over 13 minutes. आनी एक मिनट कावा करता हांव. मिनिस्टर जाता मरे, बरें जालें. दिल तुका टायटल. आसूं, बरो हांव. स्पीकर सर, म्हादयची I think so एकूच मिटींग जाल्या. I think the house committee should meet again and there should be more proper deliberation on this. Speaker sir, आतां उदो जर तर last part I want to speak. उदो जर तर आमी ऑगमेंट उदो जर तर आमकां जायें, उदो जर तर माया म्हयन्या आमकां उदक उणी जाता. आमी रेन वॉटराक कितें करताय? What about rain water harvesting? Are we, you know, putting it into motion to see that more rain harvesting is done? We have got natural rivers, we have got natural तोडी. आमकां नॅचरल आमगे आदल्यान आमी जायतोच करून दवरलो आहाय. आमी कितें केलां? Honorable member, I think that has been discussed by everybody. One second, I'll finish it. I'll just finish in 2 minutes. I want a proper एक एक village in एक एक project घेवपाक. I want एक scheme काडपाक where एक एक village in एक एक water harvesting compulsory करपाक आनी project करपाक. म्हाका the minister should come up with a scheme. Thank you, Speaker sir. Honorable member Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions moved by me. Speaker sir, demand number 74, water resources. Our demand, Speaker sir, is crucial because it pertains to saving Mother Mhadei. सगळ्यांनी उलयलां की mother Mhadei is our identity. आनीक म्हाका दिसता जेन्ना हावस कमिटी जाली म्हादयची तेन्ना हो सरकार आनीक ह्या रुलींग पार्टी कर्नाटकान इलेक्शन जिखूंक सोदताली आनी तांकां बेस्ट मनीस मेळ्ळो हावस कमिटी चेअर करपाक. कित्याक our honourable minister is a nice man, is a amiable man. Nobody can go easily against him. You can't fight with other with him like I fight with others. And he was a nice man to actually, you know, pass time till the results of the elections. Speaker sir, unfortunately for you and fortunately for Goa, the BJP lost in Karnataka. Now we are all on the same side. We are all have to be together to save Mhadei. Now the issue here is, my friend Jennifer Monserrat also made a mention ki Mhadei important. ती खरी म्हादयचेर बी उलोवपी न्ही हांगा रावन तालिगांव रावन, पूण it's very good she mentioned it. Speaker sir, आमी क्वेश्चन घालतात सरकार कितें करता. Every assembly I put this question आनी सरकार म्हाका उत्तर कितें दिता, the state government is closely monitoring the case and the activities of the state of Karnataka. Speaker sir, how are you monitoring the activities? By reading the newspapers? What is monitoring? You are not visiting the site. Why is the government afraid of Karnataka? Now you have a Congress government there. Fight them. Why are you afraid of Karnataka, Speaker sir? Speaker sir, in January you filed an interlocutory application. What do you say in that? You are asking for directions restraining Karnataka from diverting water from Mhadei, including the Kalsa and Bandura rivulets, without obtaining requisite approval under the Wildlife Protection Act. Stay on the construction activities ongoing at the Kalsa Bandura site. Speaker sir, fact is what? Most of the construction is already done. You are asking for a stay on something which has already happened. Speaker sir, your own report says that the Kalsa River water which was flowing towards Goa state has been diverted. I am quoting your report, at least partly to Malaprabha Basin in Karnataka, by providing a reverse gradient to the bed of the Kalsa River. Speaker sir, पयर हो जेन्ना क्वेश्चन आयलो तेन्ना म्हजो होच इशू आशिल्लो, रिवर्स ग्रेडियंटाचेर आनी हें ऑबस्ट्रक्शन जें हाडलां by raising the river bed, हाजेर एक्शन तुमी कित्याक मागनात? Speaker sir, the guided river flow, हें तुमचेंच सांगता, the guided reverse flow coupled with the deepening of the nala bed appeared to be the reason for no flow of water towards the Goa side. Even after receiving heavy rainfall in the monsoons, no hood marks or tell. Basically, substantial monsoon flow diversion of Mhadei water to Malaprabha basin has happened. Speaker sir, and you are not asking for restoration of gradient. You are telling us that case has been listed for November. I've told you that the case listed for November will be eventually heard in 2025, by which there will be nothing remaining. Speaker sir, the DPR of Karnataka mentions what it mentions. Specifically, I am reading you the sentence. It mentions that water will be intercepted and transferred to a receiving chamber through a gravity feeder pipeline, which will run perpendicular to the 6 check dams. म्हळ्यार कितें? आज कर्नाटका कंगाल जाला आसतलें, कित्याक तुमी ते कंगाल करून सोडलें. फुडल्या वर्सा पयशे आसतले तांचे कडेन. तांणी कितें आज 1000 कोटी कितें दवरले आसता ताका तितल्याकूच. फुडल्या वर्सा तांचे कडेन पयशे आसतले स्पीकर सर, आनी हें काम ते कंप्लीट करतले. आनी आमची केस येतली 2025 आनी तुका बावड्याक फुडें दवरतले आमी, आनी तुजे आमी जीव खातले. तूं स्पीकर सर हें आंगार घेवं नाका तुज्या. हांव मागता मंत्र्या कडेन, कित्याक you can always say once that ignorance is bliss, but the James Bond saying is there, once is happenstance, twice is coincidence, thrice is enemy action. 3 times if you all ignore, if you find ignorance, it means you are involved. And it is a fact, Speaker sir, that Karnataka has 28 MPs and we have only 2. And out of that 2, 1 is gone of yours, it looks like. What am I? 1 guy, 2. Huh? You all are the main guys. Alish. Anyway, Speaker sir, हातून एक कितें आहा, हातून स्पीकर सर आमी जेन्ना डिमांड केलो तेन्ना आमी म्हणटात state level eco sensitive zone monitoring committee. Issue कितें आशिल्लो की 2022 कर्नाटकान फॉरेस्ट क्लियरन्स मागलें आनी 31 मे 2023 कॉम्प्लायन्स रिपोर्ट घालो. कॉम्प्लायन्स रिपोर्ट घालून तांकां मेळना. कित्याक मेळना speaker sir? Only because the project, this Kalsa Bandura project falls within the tiger corridor. जे लोक म्हणटात टायगर नाका टायगर नाका, आमी केन्ना टायगर पळयलो? तुमी उदकाक पातिशेर करून गोंयकारांक मारतले. ही परिस्थिती आहा स्पीकर सर. तो because that project falls under the tiger corridor, Karnataka didn't get the forest clearance. The moment you say you don't want a tiger corridor, Karnataka is clear, they get the permission. And they've already constructed it. And it's not a big deal to complete the DPR. You already have the DPR, Speaker sir. So Speaker sir, हांव मागता की ताजेर सिरियस विचार करा. It is not only about 1 or 2 constituencies. It is about the lifeline of Goa, which Jennifer Monserrate said, reminded you from your side just behind you. That is the lifeline of Goa. Mother, mother, more than mother म्हणलें मुखेलमंत्र्यान. ताजेर चिंतपाची गरज आहा स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक तुमी फॉरेस्ट क्लियरन्साक ऑब्जेक्शनां घाली, रिकमेंडेशन ऑफ स्टँडींग कमिटीक घाली, कित्याक घालना तुमी? आनी घाली जाल्यार तुमचो तुमची डिफेन्स कितें आहा? Is it is tiger corridor not the defence? Speaker sir, म्हणून हांव मागता, हांव तुमच्या डिपार्टमेंटाचेर, water resource department is doing well, otherwise working well, but in Mhadei it will be your Waterloo. तुवें सगळें हे कॉफी टेबल बूक बी बरो केला, हातून फातोडता कित्याक ना? चड उलयता म्हणून हांव चॅक करतालो, सगळें आहा, येदी येदी फोंडारे पसून बांदले ते आहा मरे, फातोडात ना. कित्या खातीर ना? डायरेक्शन आहा काय म्हणून आमचें बी येवप ना आमी म्हणून. आं, हो अंकुश आमचो बदामी बी आमचेर कोंत्र जाल्या काय म्हणून कितें problem? Speaker sir, I am a rural urban constituency. I am not Madgaon, which is completely taken over by constructions. There is an area which has agriculture and which also coexist with farming, with urban development. So अशा जाग्याचेर हे उदक साठोवन दवरप, हे रेन वॉटर वेस्टेज जावप ना. आनी तुमी पळयला, you have also help me to do one work, but it is not work, Speaker sir. It has to be taken to logical conclusion. Areas which are not being cultivated, which are fallow, it requires a joint effort between you and Mr. Ravi Naik and the revenue minister to see that that contract farming happens, that community farming happens. Speaker sir, आमच्या वेळार आमी नितळ गोंय नितळ बांय म्हणून एक स्कीम केल्ली. ती आमच्या वेळार केल्ली म्हणून तुमी ती पॉप्युलरायज करनात, आनी ती पॉप्युलरायज करना म्हणटा ती स्कीम तुमी मारतात. सोड खबर, आतां आनी खंयचें नांव दी ताका, मराठी नांव दिया, पूण कोतान ती बांयो बांदा. हें म्हजें डिमांड आहा स्पीकर सर. सो हांव मागता आज आमच्या एक क्वेश्चनान हांवें स्पीकर सर हे बांयाचें सांगतात, हांवें तुमचे चीफ इंजिनियराकूय सांगलां आमकां 6 बांयो जाय फातोर्डान, कित्याक 6 big contiguous parts are there which do community farming, where community farming should be encourage. So थंय बांयो आनी तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपाचें म्हाका एक अश्युरन्स तुमी दियात. स्पीकर सर, आनी एक हें आहा, गव्हर्मेंटाचो डेटा कितें म्हणटा की raw water requirement for drinking water supply is presently 800 MLD and it is likely to increase to 1200 MLD in the next 5 years. Cruz सिल्वाक तुम्ही LAQ reply दिला. स्पीकर सर, आमी गिमान आमकां वॉटर शॉर्टेज जाता, सो तुमी आतां उदकाचो फ्लो वाडयतले कशें? स्पीकर सर, तुका खबर आहा तुज्या गांवांत पावस पडून उदक नासलें, तियात्राची कांतरां पसून येवपाक लागली, म्हापश्यांत पावस पडटा उदक ना, पावस पडटा गळटा पूण उदक ना बांय हातून कितें तें टॅपान. तुमी म्हणटले हें म्हणलें जाल्यार फाल्यां PWDचेर काड म्हणून. स्पीकर सर, एक दीस 2021 जानेवारीन एक तुमचो वॉटर कन्जर्वेशन इव्हेंटाक मुखेलमंत्र्यान स्टेटमेंट काडलो. स्टेटमेंट कितें काडलो की we are thinking of desilting the dams in Goa so that capacity of the dams is not reduced. So now the question is, this Reginald Lawrence just spoke about it. खणून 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 रेंव काडून लास्टाक डॅमूय काबार जायत, जे नदयांक जालां तें डॅमांक जायत. Speaker sir, I would have otherwise asked you की तूं डॅम डिसिल्ट कर म्हणून, पूण डिसिल्ट जर केलें जाल्यार आज ती रेंव इतली म्हारग जाल्या आनी ते रेंवे खातीर इतली आमची आमी भुकेले आहा की we will keep going underneath and we will break the dam, will screw up the dams. This is what is going to happen, Speaker sir. So हांव मागता मंत्र्यान एक क्लॅरिफिकेशन दिवचें की तुमी desilting of dams, is it your way of trying to lessen the gap between 800 to 1200 MLD in the next 5 years of raw water requirement? हो एक इशू आहा स्पीकर सर. दुसरें म्हणल्यार साळावले इरिगेशन कॅनलाक जे लायनींग आहा, तांचे कॅनलाचें लायनींग ते 15 वर्सांनी एकदां करताले, आतां हे 15 वर्सां करूंक ना. सो स्पीकर सर, तें लायनींग केलां आनी तें लायनींग जर केलें जाल्यार तो एन्टायर तुजो कॅनल परतो घेवचो पडटलो, तें मातशें करचें. स्पीकर सर, साळावली इरिगेशन हातून प्रोजेक्टान एक लिफ्ट इरिगेशन 26 कोटी रुपया म्हणून तुमी केलें. आमी जमिनूय दिल्या, आमचे म्हज्या बापायन जमीन डोनेट केली, प्रोजेक्ट रेडी जालो, तुमचो कॉन्ट्रॅक्टरूय सारको सुपरफास्ट कॉन्ट्रॅक्टर, कामूय केलें. पूण आतां कितें जालां, थंय तुजे कडेन तें मॉनिटर करपाक आनी तें हें ना, मनीस ना, थंय डिपार्टमेंटाचे मनीस ना. 26 कोटी रुपया तुमी मोडिल्ले आहा, सो तें मळकळणें आहा. तें स्पीकर सर, तें उदक जर वयर आयलें जाल्यार तें एन्टायर सुजलाम सुफलाम जावंक जाय तें, नाजाल्यार 26 कोटी म्हणून कितें फायदो जालो? नाजाल्यार जमीन आमी दिवन फायदो कितें जालो? स्पीकर सर, आमी दिल्या जमीन थंय 7,000 दिल्या आनी 5,000 दिल्या, अशें खूब कडेन जमीन दिल्ली आहा आमी तुमकां, just to lift the water up so that people on the other side get that water. पूण स्पीकर सर, थंय एक मनीस जाय. आज मेरेन हांवें आयकलां की ते दुकळ्याचो मनीस, अल्ट्राकॉनाचो मनीस तो मॉनिटर करतालो आनी तो तें काम करतालो. तुमी तुमचो मनीस घालचो पडटलो, नाजाल्यार आउटसोर्स कर तें. ताका जर खबर आहा तें, ताजे कडेन आउटसोर्स करा, ताका दिया मेंटेनन्स पिरियड 5 वर्सांचो, 10 वर्सांचो, at least till the time that vegetation is developed there. Speaker sir, command एरियाची, command area development बोर्डाची गेले 5 वर्सां तुमची मिटींग जावंक ना. आनी एक इशू आहा स्पीकर सर, आमी कामां तुमचे कडेन मागता, हें मातशें काम कर, तें मातशें काम कर. डिजास्टर मॅनेजमेंटाक आमी चड वॉटर रिसोर्सा कडेन वतात. हें स्पिकर सर म्हजी परिस्थिती जाल्ली आहा, कित्याक तूं मातसो बरो मनीस म्हणून आनी इजी जाता तुजे म्हऱ्यान वचपाक. डिजास्टर मॅनेजमेंट कितें कोसळ्ळें जाल्यार हांव म्हणटा वॉटर रिसोर्सा कडच्यान बांद बांदून घेया म्हणून, हांवें करून घेतिल्लें आहा हें पावसानूच. पूण स्पिकर सर थंय एक इशू आहा, जें कोटेशन आहा पळय तें PWD 1 लाखाचेर ई टेंडर करता, तुमी 5 लाखाचेर ई टेंडर करता. एक दीस कोण तरी आमचे हे सायडींतलोच म्हणटलो की तुवें पयशे खाले म्हणून. ते येवचे पयलीं either follow the guidelines of PWD, means at 1 lakh you make a e tender, or you bring PWD to 5 lakhs, but there should be a parity. Speaker sir, temple tanks are part of our heritage. Speaker sir, 100 तरी टेम्पल टँक्स आहा. आनी तुज्या एक कॉफी टेबल बुकान खूब खूब टेम्पल टँक्स आसा ज्यो तुवें रिस्टोर केल्ल्यो आहा. Speaker sir, beautifying temple tanks is the minimum you can do. Ramnavami काय सुटी दिवंक सोदना तुमी, हांवें म्हणीत आहा तुमी डुप्लिकेट राम भक्त म्हणून. एटलिस्ट ती ह्यो तरी टँक्स तरी हें करा. एक आमी पळयलेली आमी दामबाबाची तळी म्हणून एक कायद्यान हें आहा, पोजिशन आहा की water body cannot belong to any individual, it is the property of the state. Yes or no speaker sir? So is it not the property of the state? Temple tank जी आहा जी दुसऱ्याची प्रॉपर्टी आहा, it cannot be privately owned. तळें म्हजें म्हणून हांव म्हणूंक शकना. सो तें वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट थंय सगळें एंटायर मडगांवचे हे आमचे गणपती पावयतात, ते कित्याक तुमी हें करता? हांव करूंक सोदतालो न्ही, ते कितें तरी घुसपता थंय when it comes to Chowgule. आनी चौगुलो म्हळ्यार कोण तरी व्हडलो कोण बापूय जाल्ले भशेन सगळे भितात ताका. हें भिवन फायदो ना. तुमी you have dealt with Chowgule in Mandovi pellets, so it's not a big deal. मातसो एक स्टँड घेयात, तुमी तो स्टँड घेतिल्लो आहा थंय. So I want you to finish it, finish what you started. Speaker sir, speaker sir एक इशू असो आहा की महाराष्ट्र आतां आनी 4 डॅमां बांदता म्हादयच्या ट्रिब्युटरींचेर. सो एक इंग्लीश पेपराचेर एक हेडींग आयलें, dam from all sides, Goa's rivers may soon cry for water. Speaker sir, ही एक हेडलायन आशिल्ली गोंयच्या पेपरांचेर. सो हांव मागता कितें की कर्नाटकाची 4 डॅमां, महाराष्ट्राची 4 डॅमां, आमकां उरतलें कितें स्पिकर सर? आनीक आमकां फक्त हें साल्वार जावपाक टायगर रिजर्वूच जाय आतां, तो म्हणचोच पडटलो. कित्याक टायगर रिजर्वा शिवाय तुमकां जालें ती परमिशन तांकां मेळून जालें. स्पिकर सर, म्हादयचे खातीर जेन्ना आमी बोवाळ केलो, आमी जेन्ना विर्डी वचून मिटींग घेतली तेन्ना थंय तुमी कितें म्हणलें, साश्टीकारांक म्हादय कित्याक लागता काय म्हणून. अरे साश्टीकारांक म्हादय लागता? आमकां गोंय गोंय लागता, गोंय साल्वार करता साश्टीकार. स्पिकर सर, ओपिनियन पोल सुरवात जालो साश्टीकारांनी आनी गोंय साल्वार केलें नाजाल्यार तालुको जावपाचो महाराष्ट्रांतलो. सो ताजे खातीर speaker sir, it is important for us to save Goa, and to save Goa you will have to save Mhadei. Speaker sir, now coming to demand number 71, cooperation. Speaker sir, cooperative societies आनी कोऑपरेटीव बँक्स हांकां एनकरेज केला with the object of what? To promote the economic interest of small group of people with cooperative principles, that is democratic control of management, voluntary membership, equitable distribution of surplus. हें स्पिकर सर आमचें कॉन्स्टिट्युशन म्हणटा. इतलें आसून पसून खूब कोऑपरेटीव सोसायटी आज रेजिनाल्डानूय सांगिल्लें आहा, they have gone rogue. Speaker sir, they have been hijacked by selfish interest. आनी अशें जाल्लें आहा की गरीब लोकांचे लाखांनी रुपया लूट केल्या, कितल्या लोकांक पनिश जाल्या हो प्रश्न. स्पिकर सर, रेजिनाल्डान काल, आज कितें, आज 1 तारीख 2 तारीख रे, आज 2 तारीख मरे, आयज आज क्वेश्चन आहा रेजिनाल्डाचो. थंय म्हणटा 2.5 कोटी रुपया लोकांची सेविंगां एफडींतली have been lost by 28 cooperative societies. Speaker sir, असल्यो 100 एंटिटीज आहात where the amount is not mentioned. 100 cooperative societies आहात जंय entities are not mentioned. Speaker sir, अशे इश्यूज आहात की केसी घालतात आनी केसीस पेंडींग उरतात कोऑपरेटीव ट्रिब्युनला कडेन. एक कडेन 45 हियरिंगां जाल्या पूण कांयच जावंक ना. एक कडेन 127 पेंडींग केसीस आहा, including housing cooperative society cases. एक केस आहा speaker sir, Vasudev Prabhu versus Bardez taluka cooperative housing society, It is going on since 2007. 134 हियरिंगां जाल्या. So speaker sir, justice delayed is justice denied. Speaker sir, आतां मल्टी स्टेट कोऑपरेटीव सोसायटीचेर येवया आमी. कितल्यो आहा मल्टी स्टेट कोऑपरेटीव सोसायटी? गोंयांत आहा 7 which have the NOC of the state government. आनीक आसात 3 which are not on the list, which do not have the NOC. तांकां एनओसी तुमी दितले काय विदावट एनओसी ते चलतले? स्पीकर सर, ह्यो जर बंद जाल्यो आनी तातूंत एक आसा जी रोहन खंवटो बोवाळ घालतालो तांच्या नांवान, आतां थंय वचून ओगी राव जावचेंच पडटा तें, हांव जाणा मंत्री बोवाळ कसो घालतलो काय, पूण ताणें एक इशू केल्लो तेन्ना. सो ह्यो जर फाल्यां if they start refusing to pay the people depositors, cooperative department has no right. So तुमी तांकां एनओसी दितले काय एनओसी तुमी तांकां रिफ्यूज करतले हें सांगूंक जाय speaker sir. Because the state registrar does not have jurisdiction to entertain cases related to misappropriation of funds in respect of multi-state cooperative banks and maintain such records. Honorable member. Procedure and conduct of business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker sir, multi-state cooperative banks, they are functioning under the jurisdiction of the Central Registrar of Cooperative Societies, New Delhi, and they are regulated by RBI under the Banking Regulation Act of 1949. Speaker sir, State Registrar फक्त NOC दिवंक जाता to prior to extending area of operation, but it does not have any control over these multi-state cooperative banks. So हांव जें सांगूंक, हांव जें उलोवंक सोदतां तें जालें तें जालें, लोकांक तोपयो पडल्यो त्यो पडल्यो, आतां फुडें ज्यो पडूंक शकता आनी ज्यो आमी प्रिवेंट करूंक शकता ताजेर आमी उलोवया. स्पीकर सर, म्हाका दिसता तुमचो रोल की एनओसी असले इंटरस्टेट कोऑपरेटीव बँकींग तुमी दितले वो ना हाजेर तुमचे कडच्यान क्लॅरिफिकेशन जाय. स्पीकर सर, आतां एक नवो इशू जाला. नवो इशू कितें? सेंट्रल गव्हर्मेंट ही multi state cooperative societies amendment bill म्हणून हाडूंक सोदता. हें कितें करता हें अमेंडमेंट बील? हें एक्ट तांणी पास केला ऑलरेडी. आतां तो they want to take the oversight away from RBI and replace it with a central registrar and ombudsman. म्हळ्यार कितें? आरबीआयचो काडून 2 ऑफिसर अपॉयंट करतले आनी 2 ऑफिसर ते मल्टी स्टेट कोऑपरेटीव बँकेचेर पळयतले. सो जी ऑटोनॉमी तांकां मेळटाली आरबीआयक मेळटाली ती आरबीआयची ऑटोनॉमी ते काडूंक सोदतात. ओपोजिशन कितें म्हणटा? It is a step in reducing or undermining the federalism. It is a politically motivated move अशें आमी ओपोजिशन म्हणटाले. तें सोड, आतां आमी पळोवया how it affects Goa. Speaker sir, Speaker sir, clause 6 of the bill permits a cooperative society to voluntarily merge with an existing multi-state cooperative society in line with stipulated voting requirements. The clause could also be used to force a state-based cooperative society to voluntarily merge with a larger MSCS. म्हळ्यार कितें? फक्त बोर्डाचें ऑथरायझेशन जर मेळ्ळें जाल्यार एक state based cooperative society can merge with a multi-state cooperative society. State government कांयच कंट्रोल स्पीकर सर आसचो ना. हांव तुमकां हें आतां केस कित्याक सांगता? एक टायमार आमी सुमुलाचे विरुद्ध गोवा डेरीच्या फावराद हांगा आमी झगडलेले ह्या हावसान, आनी तेन्ना तुमी सांगताले ना सुमूल येतलें, गोंयचे प्रोड्युसरांक हें करतलें. आतां जर तांकां जाय जाल्यार गोवा डेरी तांचे डायरेक्टरांनी they can merge Goa dairy into Sumul आनी करूंक शकता. स्पीकर सर, तुज्यान कांय करूंक जावचें ना हें. आनी एक ब्रँड जो क्रिएट केल्लो तो धपक्याक ब्रँड काबार जातलो. तुमकां खबर आहा स्पीकर सर, कर्नाटकान काँग्रेसीन सुमूल वर्सीस नंदिनी इशू केलो आनी ताजेर इलेक्शन जिखलें. हो स्वाभिमान स्पीकर सर, हो गोंयकारांचो स्वाभिमानूच गेला. आतां आमी आमची येदी व्हडली केल्ली गोवा डेरी काडून कोणाच्या भाड्याक दिवपाक आमी तयार आहा आनी हें जातलें हे कायद्या under. So speaker sir, हांव तुजे कडेन मागता, I am raising your attention of yours. It is a fear and anxiety that this can happen in the case of Goa Dairy. Speaker sir, Speaker sir, आतां गोवा डेरीचे आमी प्रायसीस पळोवया. आनी I am speaking now on behalf of whom? Loyal customers of Goa. जे लोक ज्यो आवयो भुरग्यां खातीर घेताले. 2 मिनटां स्पीकर सर. गेल्या 7 वर्सांनी price of milk has gone up by 34.88%. Amount of milk procured by Goa Dairy has gone down from 2.2 lakhs liters in 2019 to 1.85 liters in 2022. Procurement कमी जाला, रेट वाडल्या. हाजो अर्थ कितें स्पीकर सर, की Goa Dairy is losing market share. Market share म्हणटा तो जो आहा तो is Goa Dairy is losing. It is also losing revenue. आनी speaker sir, the main source of revenue loss is fodder. Fodder, fodder म्हळ्यार कितें? फॉडर स्कॅम तुमी आयकलां आसतलें स्पीकर सर. सो एक अनुप देसाय म्हणून ताणें एक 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 स्कॅमूच गोवा डेरीन एक्सपोज केल्लें आहा. तो कितें म्हणटा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर थंय फक्त बिलां क्लियर करतात. कसलीं? If you not if you get high quality fodder, you have to get low quality fodder and get paid for high quality and distribute the amount between them 50-50. Speaker sir, अशें जर जालें जाल्यार म्हाका दिसता ही गोवा डेरीचें इमिजिएट हें जातलें, थंड जातली ती. आनी गोवा डेरी शेतकऱ्यांक फॉडर क्रॉप रोवपाक मोटिवेट करीत ना. आज शुगर केन जेन्ना बंद जाला, फॉडर क्रॉप रोया मरे स्पीकर सर. फॉडर क्रॉप जर रोयलो जाल्यार youngsters who are coming into dairying, they will come, because fodder is the main issue here and fodder is imported from outside. Speaker sir, जालें, स्टार्ट जालें. येता करून तुमी स्टार्ट केलें. मातशें पासियेंस घेया न्ही. दुदाचेरूय उलोवं नाका, उदकाचेर उलोवं नाका म्हणटा, आतां दुदाचेरूय उलोवं नाका. स्पीकर सर, आतां अशें जालां की हे डेरी दूद घेतात चण्याचें कोतात, पूण हें सेम दूद डबल रेट करून कस्टमराक विकतात स्पीकर सर. म्हणटकर आज जालां कितें, आज जो खरो प्रोड्युसर आहा दुदाच्या धंद्यान आहा तो म्हणटा झक मारूं, he selling his cattle. कित्याक? Because there is delay tactic on the government side for disbursing incentive, subsidies and everything. Speaker sir, finally कोंत अशें आहा की लोक सोडून सगळ्यांक बेनिफीट जाता फॉडर स्कॅमाचो. फॉडर स्कॅम म्हणटा फकत लल्लू प्रसाद यादव न्ही, हें गोंयानूय जाता स्पीकर सर. सो एक बेजिकली अशें जालां की by keeping quiet you are allowing a criminal act of a brand being killed, speaker sir. So I am asking you to encourage farmers to grow more fodder. हाजे पयलीं 2014न तुमी छास, पनीर, श्रीखंड, टेट्रापॅक सगळें करताले. हें परतें करपाक लाया, पूण हें करपाक मेन म्हणटा ते पॉलिटिशनांक बोर्डाचेर अपॉयंट करूं नाकात स्पीकर सर. बरे कोण एफएमसीजी प्रोफेशनल आहा तांकां अपॉयंट करात. स्पीकर सर, हांव मागता की आनी एक स्कॅम भायर येता की दिसाक 15 ते 20 हजार लिटर दूद एक दोन पार्टी कडच्यान महाराष्ट्रांतल्यान विकते घेतात at ₹4 to ₹5 higher than market price. Check करा हें. This is come to me as a mail. आनी म्हणटात कितें की तुमकां एक रजिस्ट्राक 20 तारखेक तांणी हें कार्ड धाडिल्लें, रिमायंडर धाडिल्लो, एक्शन घेतला काय कितें? म्हजे कोतान कांयच एक्शन जावंक ना स्पीकर सर. सो हांव मागता की तुमी हें हाजेरूय एक्शन घेवचें. स्पीकर सर, हावजींग सोसायटीन एक्सपोनेन्शियल रायज जाल्ली आहा. सावथ झोन म्हणटा तो जो आहा, मडगांव आनी सालसेत, तातूंत 1450 हावजींग सोसायटी आनी हावजींग मेंटेनन्स सोसायटीज आसात. आनी तें आतां रजिस्ट्रार ऑफ हावजींग सोसायटीन एक quasi judicial mediator and grievance officer म्हणून तो आहा. म्हणटकर हो इशू हांव तुजे हुजीर रेज करचोच पडटा. स्पीकर सर, मेन इशू आहा is the transfer of assets. खूब कडेन बिल्डरांनी सेल did करूंक ना ऑर कन्वेयन्स डीड्स करूंक ना. स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्यान एक स्टेटमेंट काडिल्लो की हे कोऑपरेटीव हावजींग सेक्टरांक आपूण जमीन ट्रान्सफर करून दितलो आनी ताजे खातीर conveyance deed one time measure म्हणून एक फ्लॅट रेट डिसायड करतलो. हे अनाउन्समेंटाचें कितें जालां? आं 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 1%, 1% is still high, speaker sir. तांणी घेतिल्ली केन्ना त्यो जमीन घेतिल्ली केन्ना आनी आतां रेट जाल्या कितें? म्हाका दिसता स्पीकर सर, एक तुमी चिंतचें की लोवर स्टॅम्प ड्युटी म्हणजे 1% is not relief. आनी बिल्डरांनी फॉर्मेलिटी कंप्लीट करूंक ना, बिल्डर सुशेगाद सुट्टा. सो हांव मागता की गोंयकार फ्लॅट ओनरांक, चड करून once in a life time investment जेन्ना जाता तेन्ना तांकां एक सिम्पथेटीक मॅनरान पळोवपाक जाय, कित्याक खूब जाण ऑनेस्ट गोंयकार ज्यांनी बिल्डरा कडच्यान जमनी घेतल्या have been taken for a ride by these builders. Speaker sir, speaker sir, हांव मागता की तांचे खातीर बी एक कॉन्क्रीट तुमी स्टेटमेंट दिवचो and try to look at it sympathetically. कित्याक आतां आमी कितें केलां, तांकां हायर एफ ए आर दिवन आमी तांकां आदार करतात. हायर एफ ए आर जर दिता आनी 1% मागता तूं for registration, you are not helping them. Yes, Deputy Speaker. Speaker sir, I rise to speak on the demands listed in today's order. सगळ्या आमदारीन म्हटलेलें आसा की ऑनरेबल मंत्री has been the most and the best minister to take this department forward. Similarly, I also agree on the same. Because I would like to mention a few issues that are faced by me and a few colleagues of a full-time AE, JE. There are a lot of staff issues that are being faced by the department. Similarly, there are a lot of proposals of the WRD department that are pending before the finance department. I also would like to urge Honorable Minister to kindly look into this matter. We have not had any new proposals for quite a long time. I don't have the exact date, but I will communicate it to the Honorable Minister. Similarly, Speaker sir, contractor इंच्यानी काम केलेलें आसा, तांकां अजुनूय पेमेंट गावंक ना. So I urge Honorable Minister to kindly look into this matter of payments of the contractors, because I believe they are the same contractors who have been taking up the jobs of the WRD department for the last so many years. So तेंचे जायते पेमेंट अजुनूय तुमचे कडल्यान तांकां येवंक ना. Speaker sir, my constituency has not seen any flooding this year, and I would like to appreciate the Honorable Minister on the same. But at the same time, Speaker sir, I would like to mention that there was a delay in the desilting work that took place, and I am confident that the Honorable Minister will ensure that this does not happen again. The Mapsa River desilting, various nallas that are there all over the constituency, and another important Kucheli spring that is also existing in the constituency that was not taken up in time. I would like to mention that the delay in the monsoon also helped the department to execute whatever pending work was there. Speaker sir, हांव म्हणूंक सोदता की हे जे डिसिल्टिंगाचे कामां आसता ती वार्षिक कामां जायत आसता. There is nothing new that has to be done. There is no new location that has to be taken up. If the Honorable Minister, through his good office, and he has a good team of officers, which everybody has acknowledged today on the floor of the House, I am very confident that they are all able to operate this department in the most efficient way, that they can chalk out a timetable so that there are no delays, that we are ready for the monsoon in time. Just like how the municipal level, the disaster management all have a meeting and execute a plan. They plan to execute in time before the monsoon. Similarly, the sites and all the nallas and rivers that are part of your department, if there is a plan that can be made in the month of February where the department can execute in the month of April or May, I think that will be a good system wherein we do not have to fear whether there will be any flooding or not. I would be very, very happy that the citizens of Mapsa as well as neighboring areas such as Giri, Aldona do not face the flooding and waterlogging problems that we face. Honorable members Carlos as well as Honorable Member Kedar have mentioned their concerns, and the people of Mapsa also travel through this same through the same roads and also have to go through the same problems. Speaker sir, I would like to wind up by saying that like everybody has said, the minister is one of the most, as I was sitting on the chair and listening, that everybody has praised the Honorable Minister for his ability and capacity to take care of each and every member of this house, not only the ruling, but also the opposition has spoken very highly about his caliber. I would like to congratulate him on everything that he has done in the past 1 year for the department. And me, as well as everybody in this house, is very confident that he will outshine all the previous ministers before him in the next 4 years. Thank you, Speaker, sir. Yes, Opposition Leader, Uriah Demo. Speaker, sir, I rise to speak in support of the cut motions and oppose the demands. Speaker, sir, speaking about the Water Resources Department. Now, the budgetary provision of rupees 60563.12 lakhs, you have got a raise of 6.06% above your revised estimates. Now, while reading your performance budget that was given to us, Speaker, sir, there is a mention of the Mandovi River Basin Irrigation Project. And in that, Speaker, sir, there are 61 irrigations project je identify kele. Now, Speaker, sir, also there is a detailed survey. And in that detailed survey, it says that 10 projects are planned. Speaker, sir, what will be the advantage of these 10 projects? I believe that the Honorable Minister should, and what is the tentative cost of this 61, the 10 projects that you want to take, you might place to on the table of the House. Speaker, sir, it is also mentioned about construction of small dams and bandaras on our Mother Madai, on this, on ye scheme, whether this scheme that you have announced, will it be sufficient in terms of the present scenario of the dispute on Madai? You might kindly clarify. Speaker, sir, speaking on the, there is a mention of the Selaulim irrigation project. Now, everyone knows that this irrigation project is the lifeline of South Goa. Speaker, sir, whether the storage capacity ji aha, is there any plan to increase it? Has it been increased? When was the last time it was desilted? Any ye म्हाका दिसता माननीय मुख्य जे आमदार मंत्री आहाय तेणे सांगपाक जाय की whether this desilting would be done. Tillari irrigation project. Today, Speaker sir, there is a provision of 1,340 crores, out of which 523 crores has been given as an advance for the to the government of Maharashtra as they are as common share. Speaker sir, how much water has been are we receiving from this project? The quantity of water, you might kindly state, and how the same is distributed, or whether there are changes that are required. Speaker sir, speaking about the Anjune irrigation project, this is being mentioned on the performance budget here as well. What is the storing capacity of the water, and whether, Speaker sir, the water that is distributed, is there any scope for future expansion so as to cater the needs of the increasing population? Speaker sir, in your performance budget, you have also mentioned about tying up with National Institute of Ocean and Technology in Chennai. And there is 15 crores 35 lakhs enka ek provision kela. I would request the Honorable Minister, he is aware of the floodings that is happening in Paroda in my constituency. Whether, Speaker sir, these people could be taken on board to rectify this flooding phenomenon, to study this flooding जे जाता. कित्याक PWD तेमी एक प्रयत्न केलो, पूण आजून हें सदांच बुडटा, पारोडा म्हणटा आमचो गांव सदांच बुडटा. So I request you to look at into this and this J NIOT Chennai आहा तांकां तुवें ऑन बोर्ड घेवचें म्हणून. स्पीकर सर, जे construction of irrigation well ज्यो सबसिडी मेळटा, now they are in two ways that you will provide 10,000 rupees or less for shallow wells and 75,000 rupees or 50% of the cost, whichever is less, for deep wells and bore wells. Now, how many beneficiaries have taken benefit of this scheme? And how many applications are pending? Because I would state to the Honorable Minister, there are several applications in my constituency as well that are pending for very long. Speaker sir, जे सगळे हिंगा member उलयले, I also support on the dynamism of the Honorable Minister. He is very dynamic. By God's grace, he, with his age, also he still looks very young, performs very well. But Speaker sir, his department, I would like to point out that you all are full swing for execution and full credit to you. But jenna ye investigation जावपाक जाय of several other issues. I believe that your officers and engineers need to look at this aspect very seriously. Execution, you are very proactive. If we give you a call, I think काम जाता दुबाव ना, ऑपोजिशनाची जाता, but J इन्वेस्टिगेशनूय जावपाक जाय जायतें तुगे खात्यान. Now Speaker sir, speaking on आमची म्हादयचे उलयतना जी आमगेली लायफ लायन आहा. Now I believe that this government, Speaker sir, has failed to protect our mother Mhadei. आनी हे फेलियर स्टार्ट जालो on 21 December 2017. At that time you were not minister, Speaker sir. This was when the former chief minister wrote a letter to the BJP president. Now, Speaker sir, if you look at several letters of the Ministry of Environmental, Forest and Climate Change to them, 17 October 2019, 25th October 2019, 5th November 2019, 18th November 2019, 24th December 2019, this, Speaker sir, are all letters of betrayal. Speaker sir, if you look at the chronology of the events, now this chronology of the events, Speaker sir, exposes the fact that the triple engine gave a free hand to Karnataka to divert water. ये सारखे सिद्ध आसा, कित्याक जे देशाचे होम मिनिस्टर आहा, even he made a statement, Speaker sir. It is very clear and it looks like because of the 28 MPs and आमकडे दोनू आहाय, somewhere because of this, this is the main reason. This is very simple, Speaker sir. Speaker sir, J besides only submitting the superintending engineer आहा, who was a member of this 3-member committee, I believe that the government did not do anything to keep a strict vigil. हें कितें हांव सांगता Speaker sir, my LAQ 9A dated on 19 July, it reveals that the Goa government completely relied only on newspaper reports on the activity by Karnataka. फकत जेन्ना न्यूज पेपराचे जेन्ना हें जातालें त्या वेळार आमचो सरकाराक हें जे जागे जाताले. Speaker sir, Speaker sir, data at annexure 5, it reveals हें फकत 21 इन्स्पेक्शन जालें from 2018 to 23. Only 21 inspections are been held by the officials of the government. Of these 21 inspections, 17 were carried in 2018. 1 each were carried in 2019 and 2020. 21 and 22 on inspection आज आयले न्हय, आनी 2 are being carried out during your tenure. Now, Speaker sir, what does this show? I'm not personally saying anything about the minister. If you look at the attitude from several years back, Speaker sir, this shows that this government has deliberately turned a blind eye in the past. Speaker sir, I had raised the issue of जे प्रवाह हे notify करपाक, आनी माननीय मुख्यमंत्री I think 3-4 days announced that the Pravah has been notified. आतां Speaker sir, हेंगेले ऑफिस हुंय हे member जे आहाय, when will they start functioning? I think the Honorable Minister and the people of Goa want to meet these members. This has to be taken on a war footing. Speaker sir, after जेन्ना म्हादयचेर बोवाळ जालो हिंगा हावजांतूय we spoke about it. I think only one meeting has been held of the convened of the House Committee. I think this is a serious issue. I think you have given an assurance that after the session you would get this meeting on. Speaker sir, main मुद्दो जो आहा तो म्हळ्यार हें अप्रुवल जें DPR-आचें आहा तें विड्रॉ करपाक. आतां विड्रॉ कोणान करूंक जाय स्पीकर सर? विड्रॉ करूंक जाय केंद्र सरकारान. आनी केंद्र सरकारान कित्याक हें विड्रॉ जायना? म्हाका दिसता हें एक मोठो प्रश्न and people, Speaker sir, are waiting. Still we are all waiting because if the DPR is withdrawn आनी केंद्र सरकार हिंगा डबल इंजीन आहा, हिंगाय आहा थिंगाय आहा, why are they not withdrawing this? This is the thing that, Speaker sir, needs to be addressed mainly. Speaker sir, एक जे म्हाका दिसता, this government has also failed to pursue the contempt petition and J interlocutory application जे आहलें ऑन म्हादय, जे तुगेले SLP J special leave petition आहलें, now it is converted into an appeal. And with this, Speaker sir, कितली वर्सां जातली, 25, 26 एक केस येतली मू आमकां आज कांयच एक हें ना, मुखार फुडार कितें जातलो तेजेर कांय ना. So immediately I believe that this DPR has to be withdrawn immediately, Speaker sir. With the way Karnataka is moving forward, we have no other way than to withdraw this DPR by the central government. Speaker sir, Tiger Reserve, this government took a haphazard decision of rejecting the centerano proposal idillo. Reject kelo Tiger Reserve nakmu. But Speaker sir, I would like to ask, the other day I had asked the forest minister. He said that I don't want to speak on the implication of the Tiger Reserve judgment on River Mhadei. So I would like to ask the Honorable Minister for WRD, with the current High Court order on Mhadei Wildlife Sanctuary as Tiger Reserve, is Mhadei safe? This is a very simple question with regards to everything on Mhadei. Is Mhadei safe? Are our generation safe? The Honorable Minister needs to answer on this. Because Tiger Reserve, it impacts the forest. And the forest impacts the rainfall and water retention. So it is all connected, and I expect the Honorable Minister to come clear on this particular issue, Speaker sir. Now, I would like to highlight, Speaker sir, of the failure of the government to construct dams along Mhadei. Ata mugelo LAQ ek ahlo, and the LAQ states that there are 59 dams that are proposed along this Mhadei belt, along the lifeline. But Speaker sir, unfortunately, je performance budgetan je allocation kela, te 1 crore che allocation kela, and 59 dams, how are you going to build, Speaker sir? So this shows that rather than only making announcements, you all have to perform. We do have an able minister, I say that again, but it is time for us, for his department to perform. Speaker sir, Tiger Reserve समज सरकारान declare केले, I believe that our Mhadei is safe. The Honorable Minister should possibly come clear at the end of it. Speaker sir, now I would like to show that the failure of this government to demarcate some command areas. There are several command areas, and Speaker sir, you all have LAQ number 135 on notifying scheme of the Selaulim Tilari Anjune project under section 17 of the Command Area Development Act 1997. Speaker sir, I had asked, and the same they said will be placed before KADA board, which is to be reconstituted. Adha, why is there delay in notifying the schemes of the Selaulim, Tilari and Anjune irrigation project, and why yet the KADA board ha te kitya reconstitute kelna, Speaker sir? Speaker sir, I hope that these member je boardache astale, they should not have any political affiliation. They have to be experts. Yen gorjeche ho, Speaker sir. Speaker sir, another important thing that I would like to bring to the notice of the Honorable Minister is the failure of the government to demarcate and protect the catchment areas. The catchment areas under various irrigation projects to avoid illegal convergence. Ye maka dista mantri ne je laksh ghalpak jay kityak the government, Speaker sir, je amka aaj ek LAQ ani ek gaile, LAQ number 94, which is dated 19 July 2023. In that it has shown you, no doubt, on your bit you have given us a souvenir, a book, you have done good work with that particular project. But the reality of past, if you look at it at reply 94, of 104 je large water bodies ahay, In your reply you have stated that 75 are polluted. So this is a serious thing. आनी Maimode lake, Carambolim, Mala, Miramar, Sulabat lake, Pilerne lake, Saipe lake, Bati lake, these are some of the bodies. These are major, this is a major issue that I would like you to look into. Speaker sir, this is, we have to preserve our water bodies for our future generation. Speaker sir, as per reply number 40, you say that there are 64 bandaras and various bodies to store water for potable water. Ada, from that, Speaker sir, 64 bandaras pade hai. Tintutlan, you have said that 16 proposals are pending before the government. I want to know that from you that what is your action plan to protect these bandaras and ensure that the periodic maintenance is done. Speaker sir, ek jo incident allo with regards to the water tanker carrying sewage. Now, when did this come into limelight? Jenna Zuari Nagaracha lokane highlight kele. Ata, Speaker sir, what does this expose? This exposed, Speaker sir, that there is no mechanism with the department to check the quality of water at point of extraction jenata and during transportation. Ata, Speaker sir, potable udo jenna ami otay कोणा एक टँकरांक सुवेज गायली हेजेर काय म्हाका दिसता चॅक ना, there is no coordination. J what you have given me a reply that there are 853 tankers registered with your department and out of that 200 are in regular operation, 204 to be precise, आनी 649 have been sent for deregistration. आतां स्पीकर सर, हे जे 649 दुसरे हाय डिरेजिस्टर्ड करपाक कितें मेकॅनिजम डिपार्टमेंटाक आहा? Because I am telling you, specially in my constituency, I will bring it to your notice. There are these tankers that are working that are deregistered. And I believe that they are working all over the state. So there has to be a mechanism, Speaker sir. Speaker sir, you have said in your one of your reply, LAQ 128, in that you have said that you all get some revenue on registration of these tankers, je 3,000 rupiah per year for 5,000 liters, and over 5,000 liters you get 5,000 rupees. In the same reply you say that there is no revenue generated from water tanker. In the same reply. So it's contradicting your statements. Because I believe that there is no system in place. System ona. And it is the collective responsibility. I'm not only saying you, it is the responsibility of the transport department and the PWD. We have to coordinate. This is a very sensitive issue, Speaker sir. So I demand an assurance from the WRD minister that he will come with a mechanism to regulate these water tanker operations in Goa, initiate actions such as color coding karun. Speaker sir, you can tie up also with FDA, tie up with PWD to check the quality of the water at the point of extraction. Now, Speaker sir, rainwater harvesting, we have all spoken, but I think the budgetary provision is absolutely nothing. I believe this is something you need to expedite these efforts. You need optimum use of water from mining pita je ha. You need to make use of that. And je techno-economic feasibility studies जावपाक जाय. This has to be done, Speaker sir, on priority. Speaker sir, with regards to the groundwater quality testing, ye Speaker sir जो act हा, Regulation Act 2002 and Rules 2003. I believe that's because the water is becoming a, it is becoming a precious day by day, and there is an urgent need to control the misuse of groundwater. It appears here also that the government has no mechanism to check the quality of groundwater and found contaminated at various places. Ye contaminate kitko jata, Speaker sir? Seepage of sewage, discharge of hazardous and poisonous waste in bore wells, as well as open drains. Ada, I will give you an example to the Honorable Minister. Cuncolim Industrial Estate an maga dista zod zod 200 miles borewell astolyo. आनी ते बोरवेला सगळे हे केमिकल वेस्ट सगळे सुरेज सगळे सोटाय. नेबरींग सगळे गांवांक, केपेंच्या गांवांत, आंबावलेच्या गांवांत हे शेतां बितां बी कुसताय स्पीकर सर. हेजेर I will write to you also. I request you that this is a very serious issue. You kindly look into this. This is a very serious issue about this borewells that I am highlighting to you, Speaker sir. आमगेले मतदारसंघान 12 बांद आहाय आनी आमी हो प्रपोजल घातला मंत्री कडेन आनी he has assured us that he would take up on priority, Speaker sir. Now Speaker sir, these हे जे illegal borewell what I am talking about. Now Speaker sir, my reply LAQ 125 on 26 July, it says that 123 illegal borewells जे आहले तितूंतल्यान 48 सील केले as per the high court order, only after the high court order, and 7 borewells a fine you have imposed, and 68 borewells because a show cause notice धाडले. It is a request because that the government needs to act fast on all these illegal borewells contaminating the water, Speaker sir. Speaker sir, J government मंत्री आनी डिपार्टमेंट जे डिसिल्टींग कोता नल्लाचे, it is very systematic, but I think there has to be some scientific study की हें फ्लडींग जावपा ना मू कितें हें आहा, because you have spend about 20, you have desilted 426 nallas as per your reply on 26 July, LAQ 166. But Speaker sir, हुंय ना हुंय हें फ्लडींग चलत आहा. तो you take the dirty tale of Santinez, जे सांतिनेज जाता, this Speaker sir is fit I believe to be put in the curriculum. I think Speaker sir, the honourable minister needs to look at this with his rich experience. तो हें कोत्तो म्हूण म्हाका आशा आहा, तेगे जे एक्सपिरियन्स आहा. सो हेजेर डिपार्टमेंटान जें फ्लडींग जाता आनी जें डिसिल्टींग जाता हेजेर तेणें म्हाका दिसता सायंटिफीक एक स्टडी जावपाक जाय. एन्क्रोचमेंट्स ऑफ WRD लँडान जायते कडेन स्पीकर सर हे encroachments have been done in WRD land. I will also write to him. I would not name people, but there are several cases. These cases of encroachment of WRD department need to be looked at strictly, Speaker sir. Speaker sir, speaking on the corporation, Speaker sir, here also your budgetary provision is 13.18% above the revised estimates. Now, as per your performance budget, there are 5,271 cooperative societies, as per what is given to us. And your working capital is almost 15,107 crores. And the deposit in these cooperative societies, the amount involved is 7,331 crores. Now, Speaker sir, are these cooperative societies audited properly? Is the department monitoring this, Speaker sir? And how many cooperative societies are audited? I believe, Speaker sir, authorities need to remain vigilant. And it is important because you are also from that line. You have been in that line. I think there's no better person than you that would look into this, because a periodic audit, this has to be done, conducted of all the cooperative banks as well as the cooperative credit societies. And as because sir, J data of the cooperative societies, when jenna choyle ki Goyant 5,000 cooperative society, bare dista. But what is the reality? The reality is, because sir, that there are 6 zones. Of these 6 zones, there are about 5,200 societies. Now, these activities of these cooperative societies are related to credit, consumer, dairy, VKSS. Now, this is a major part. This is only 35%. The other chunk, dusro part ha, is all housing. In South Zone, Speaker sir, 1,452, that is 85% are relating to housing. In the Central Zone, out of 645, 600 are relating to housing. In the North Zone, 50% are relating to housing. Mantri mukhar kite haon adpak sotta, and he is aware of it. Speaker sir, only qualitative cooperative movement, it is seen in Bicholim, Kepe and Ponda of Zone 1. This is where all the qualitative cooperative movement is seen. Speaker sir, I would like to draw the attention of the Honorable Minister that if no strategy is put in place, then this cooperative department would become the Department of Housing Cooperatives in the next 5 years. So you need to look at this very scientifically, Speaker sir. Speaker sir, I would like to also point out to the Honorable Minister that the cooperative sector is at its lowest currently, Speaker sir. And I believe that this government should take steps to strengthen this cooperation. Speaker sir, J. Sanjeevani Sugar Factory, it was a pet and dream project of पयले गोंयचे मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकराचे. But today हे शेतकाराचे हुंय ना हुंय अन्याय जाता आनी जी लँड आहा, whether it is going to be sold to several capitalist people from outside Goa. Speaker sir, हे म्हाका दिसता अन्याय जाता. We are celebrating his 50th death anniversary in, I believe, on 12th of August, and we have also our minister who comes from Sange. He is also wanting that this issue needs to be resolved. Somehow, Speaker sir, I believe they have met the Chief Minister as well. All issue म्हाका दिसता, you all need to look at it very seriously, Speaker sir, with regards to the ethanol plant. Speaker sir, जे हे सरकारान म्हाका दिसता administrators in this cooperative society, there are about 93 administrators. And the main is Goa Dairy. आतां हे गोवा डेअरीन स्पीकर सर जेन्ना एडमिनिस्ट्रेटर घातलो त्या वेळार स्पीकर सर जे फॉडर प्रोडक्शन आहली, जी आयस्क्रीम फॅक्टरी आहली, ही सगळी बंद जाली. स्पीकर सर, दूध जे आज आमकां सगळ्यांक मेळटा, we rely on milk coming out from the other states. I believe that the honourable minister, he comes from the field of agriculture, you look at this as well seriously. Speaker sir, these are hey subject जे आहे हे गोंयच पासत आहे आनी he is well equipped, he understands everything, and we look forward, Speaker sir, that this issue, it's a very serious issue because it will bring bad name to Goa if Goa Dairy जे आज बंद जाल्या, एडमिनिस्ट्रेटर घातला थिंगा पॉलिटिक्स जाला, एडमिनिस्ट्रेटरान थिंगा आहा तितलें आनी पाड जाला. स्पीकर सर, सो मंत्रीन तेजेर लक्ष घालपाक जाय. स्पीकर sir, J traditional occupations of Goa, you need to promote cooperative movement. हे जे आमगेले पाड्डेकार आहाय, फुलकार आहाय, रेंदेर आहाय, हेंकांय ह्यो स्किम्यो तुमी म्हाका दिसता जात ते भाशेन you need to take them into this cooperative movement. Speaker sir, I would be glad as I end it that if the honourable minister names 6 corporations, 6 corporations which could set an example to the state of Goa. I will name one, जे Goa Bagyadar aha, that is very successful. I request you, you should name about 6 that, Speaker sir, will have an impact on Goa. With this, Speaker sir, I expect that the honorable minister will look at these issues, especially the issue of Tiger Reserve, and we will get some clarity on it. Thank you, Speaker sir. Honorable Minister. Honorable Minister, एक मातशें रिक्वेस्ट करता तुमकां, एक मदीं मातशें ब्रेक, एक 10 मिनटाचो ब्रेक दितलो. मातसो एक माविन माविनाचो बर्थडे सेलिब्रेट करा आमकां. ओके, हां, कंटिन्यू करा, तो सद्या तुमगेलो आसा, मदीं मातशें कंटिन्यू डिसकंटिन्यू करा. बरें, सभापती महाशय, आज म्हज्या 2 डिपार्टमेंट्साचे जे डिमांड मांडिल्ले आसात, डिमांड 71, 74, त्या संबंदी सभाघराक म्हायती दिवपाक आनी कट मोर्चां जी मारल्यात पळय न्ही ताका ओपोज करपाक ती फाटीं घेवची हांव उलयले नंतर ही विनंती करपाक उबी राविल्लो आसा. सभापती महाशय, हातूंतलो WRD डिपार्टमेंटाचो जो डिमांड आसा, म्हणजेच उदका संबंदी जो डिमांड आसा, खरें म्हटल्यार शाणे मनशान, बुदवंत मनशान उदका संबंदी आनी कट मोशन हाडपाक जायना, कारण water is a elixir of life. उदक म्हटल्यार जीवन आनी उदक म्हटल्यार समृद्धी, आनी त्यामुळे जें बजेट आसा तातूंतली 1 रुपया सुद्दां कमी करप अशें प्रकार येवपाक जायनाशिल्लें. खरें म्हटल्यार सभापती महाशय, सुदैवान आमच्या ह्या पृथ्वीचेर उदक आसा. आमी हालीं आयकतात की बाकीच्या ग्रहाचेर उदक सोडटा आमी वचून, म्हणजे चंद्राचेर आसा काय, मंगळाचेर आसा काय म्हणून. फॉर्च्युनेटली ह्या पृथ्वीचेर आज उदक जें आसा 2/3 ही पृथ्वी जी आसा पळय न्ही, सॉरी, 75% उदक जें आसा पळय तें पृथ्वीचेर आसा. ऑफकोर्स त्या उदकाचो आमकां मोठे प्रमाणात फायदो जायना, कारण तें खारें उदक, सलायन वॉटर. आनी फ्रेश वॉटर जें आसा पळय न्ही तें हार्डली 2.7%, म्हणजे पूर्ण जगाचेर. सुदैवान भारत देशांत फ्रेश वॉटर जें आसा पळय न्ही तें तशें पळोवपाक गेल्यार भरपूर आसा, कारण आमचे हायेस्ट रेनफॉल एरिया आसा पळय न्ही ती आमच्या इंडियेंत आसा, that is Cherrapunji. आनी त्याच पद्दतीन गोंयांतूय बीन second highest place in the country, गोंयाक पावस हो भरपूर पडटा, जवळ जवळ 120 इंच वयर म्हटल्यार जाता. सो महाशय, उदक जें आसा पळय न्ही, हांवें जशें म्हटलें मनशाक जिविताक जाय, निसर्गाक जिविताक जाय, लिवींग ऑर्गनिजम्स आसा पळय तांकां सगळ्यांक जिविताक जाय. आनी त्यामुळे उदका कडेन आमी अशें कशें म्हणटा तशें दुर्लक्ष करून जावचें ना. जितली जाता तितली उदकाची स्टोरेजस, उदकाची बॉडी जी आसा, वॉटर बॉडी जी आसा ती आमी सांबाळपाक पळोवपाक जाय. आनी फाटल्या 15 ते 16 म्हयन्याक हें सामकें अत्यंत बारीकसाणीन म्हज्या दोनूय डिपार्टमेंटा कडेन, म्हणजे कॉपरेशन बीन आनी WRD कडेन सामकें बारीकसाणें हांव लक्ष दिवन काम करीत आयिल्लो आसा. आनी जितलें जमता तितलो म्हणजे सगळे स्टाफाची स्ट्रेंथ, कॉन्ट्रिब्युशन, डेडिकेशन हे दोनूय डिपार्टमेंटाच्या बरेपणा खातीर हाडिल्लें आसा, कारण हे दोनूय डिपार्टमेंटाचें बरेपण म्हणजे गोंयच्या जनतेचें बरेपण. आनी त्या नजरेन म्हाका सांगून दिसता ते सोबीत गोंयांत जवळ जवळ 11 न्हंय आसा, 11 ताजे वयली बारीक आसात, पूण 11 सामकी मेजर न्हंय आसात. आनी सुदैवान आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जे आसात तांणी गेल्या वर्सा जेन्ना आमकां सांगलें की अमृत सरोवर ही स्कीम घेवपाक जाय अशें म्हणून, प्रत्येक डिस्ट्रिक्टा भितर, जिल्ल्या भितर जवळ जवळ 50, 70, 75 तळी सोदून काडात आनी ताजें पुनर्जीवन करात अशें म्हणून. आमी आमच्या ल्हानशा गोंयांत न्हय फक्त 75, जवळ जवळ 162 दोनूय डिस्ट्रिक्ट एक कडेन करून 162 सुमार बॉडीज आमी आयडेंटिफाय केल्यो आनी ताजी सुदारणा करपा संबंदी काम जें आसा पळय न्ही तें गेल्या वर्सा पासून चालू दवरलेलें आसा. सो महाशय, सुदैवान आमचे कडेन 1961 नंतर 6 डॅम जाल्ले आसात आनी एक डॅम जो आसा पळय न्ही तो इंटरस्टेट, म्हणजे महाराष्ट्रांत तो डॅम बांदिल्लो आसा. गोंयचें तातूंत कॉन्ट्रिब्युशन जें आसा पळय न्ही तें 75% आसा आनी 75% कॉन्ट्रिब्युशन आशिल्ल्या कारणान आमकां 75% उदकाचो सांठो मेळटा. बाकीचे 6 डॅम जे आसात तातूंतले 2 डॅम जे आसात ते काणकोण आसात, म्हणजे त्या तालुक्या पुरते तांचो हिशोब धरपाक जाता. पूण आमकां नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा काणकोण मायनस करून म्हणजे 12, 11 तालुक्या खातीर आमकां हे 4 डॅम जे आसा पळय न्ही, एक सालावली डॅम, दुसरो आसा तो अंजुना डॅम, तिसरें आमठाणे आनी आमची पंचवाडी म्हैसाळ, हे 4 डॅम आमकां उपयोगा आसात. तातूंतलो सालावली जे आसा डॅम जो आसा पळय is a life line for entire south. म्हणजे सांग्यार जो सुरू जाता बॉर्डर तालुका ते एवढच्यान मार्मगोवा अरबी समुद्राक तेंकता, इतलेय सगळ्या लोकांची लोकवस्ती जी आसा पळय न्ही आनी शेतकरी जे लोक आसात, बागायती जे लोक आसात, हे सगळ्यांची काळजी घेवपाची ताकद हे सालावली डॅमाक आसा. आनी म्हणूनच हे सालावली डॅमा कडेन बारीकसाणी पळयता आसतना आमकां एक गजाल पयर जून म्हयन्यांत जेन्ना पावस अनपेक्षीतपणान फाटले 50-60 वर्सां जून म्हयन्याक पावस पडूना अशें जावं ना. पयलेच खेपेक हांव म्हज्या लायफांत तरी पयलेच खेपे हांव पळयतां की जून म्हयन्याच्या 22 तारखेक पावस आयलो. हांव दोनूय गोश्टी म्हणटा हातूंत एक बरें जालें, आमी गोंयकार 120 इंच पावस आसा म्हणून फिदार्गपणान उदक वापरताले पळय न्ही, ताका आमकां थोडीशी एक जबाबदारी घेवची पडली, जाणीव घेवची पडली की येस, पावस जो आसा पळय न्ही विथ अ क्लायमेट चेंज कसोय केन्ना कितें जावंक शकता. आनी त्यामुळे आमी सालावली डॅम आसुये किंवा अंजुणे डॅम आसुये किंवा आमचे बॅरेजीस आसुये किंवा आमचे लेक्स आसुये, हे सगळे गजाली कडेन आमी गोंयकारांनी सिरियसली पळोवपाक जाय. आनी तातूंत तातूंत WRD department जें आसा पळय न्ही तांणी अत्यंत बारीकसाणीन आनी काळजीपूर्वक हे सगळे वॉटर बॉडींची आमी काळजी घेवपाक जाय. आनी त्या नुसार म्हाका सांगत दिसता सभापती महाशय की आमचे कडेन 160-62 सुमार अमृत सरोवर जालीच, पूण त्या शिवाय आमी जवळ जवळ 370 सुमार बंधारा जे आसा पळय न्ही पयलीं बांदिल्ले, काही तातूंतले सोडिल्ले बीन ते परत आमी मॅनेजमेंट करपाक घेतिल्ले आसात, तांची रिपेर वर्क करून घेतिल्ले आसा. आनी म्हाका जाय की 2024 पर्यंत, म्हणजे 2023 डिसेंबर 2024 डिसेंबर पर्यंत जवळ जवळ 400 वयर बंदारा जे आसा पळय न्ही ते आमचे वेगळे गांवांनी, वेगवेगळ्या तालुक्यांनी, वेगवेगळ्या मतदारसंघांतल्यान अजून तातूंत जवळ जवळ 80 ते 100 सुमार बंदारांची भर पडपाक जाय, कारण that will give us a definite rise in a ground water and surface water. हें आमी सगळ्यांक लक्षांत घेवपाक जाय. आनी त्या नजरेन म्हज्या डिपार्टमेंटा कडल्यान आनी तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान हे 100 बंदारे एडिशनल जे म्हणटा पळय न्ही ते करून घेवपाक जायच आमकां. सभापती महाशय, एक ल्हानसो बूक दिवपाचो एक भाग्य लाभलें म्हाका, जातूंत अमृत सरोवरांचे लिस्ट जें आसा पळय आनी फोटो जे दिल्ले आसात. म्हजी विनंती सगळ्यांक, बाबा विजय सरदेसायान लक्षां हाडून दिलें की तुमच्या हातूंत सुद्दां ल्हान ल्हान तळी आसा पळय न्ही ते सुद्दां येवपाक जाय अशें म्हणून. हे जे फर्स्ट एडिशन दिलां पळय न्ही हातूंत तुमची सजेशन्स आयली नंतर परत सेकंड एडिशन घेवपाक पळयतलो. हें एक जालेंच, पूण त्या शिवाय ह्या म्हयन्याच्या 9 तारखेक म्हणजे सेशन सोंपपाच्या पयलीं दिसाक प्रत्येक मतदारसंघाची वॉटर बॉडीज बारीक मोठी जे आसा पळय न्ही हे सगळे आमी मॅपिंग केल्ले आसात आनी ताजे ल्हानशे बूक जे आसा पळय न्ही प्रत्येक मतदारसंघाचे एक एक बूक तुमकां 9 तारखेक तुमच्या हावसांत सगळ्यांच्या हातीक दितलो, जेणे करून फॉर पॉस्टेरिटी म्हज्या मतदारसंघात कितली वॉटर बॉडीज आसात, कितले व्हाळ आसात किंवा कितले बॉडीज आसात, पॉन्ड्स आसात, झरे आसात, स्प्रिंग्स आसात, हे सगळे तातूंत तुमकां पळोवपाक मेळटलें आनी शिवाय मागीर सजेशन करपाक मेळटलें की येस ह्या पद्दतीन ही म्हायती मुखार जाय अशें म्हणून. सभापती महाशय, हे सगळे उदकाचो सांठो जो आसा तो 70% 70% is used for irrigation आनी 30% is used for drinking purpose. गेल्या मे म्हयन्याक आमकां मातशी जेन्ना पावस लेट जालो तेन्ना लक्षांत अशें आयलें की उदकाची अडचण जावंक शकता काय म्हणून, आनी पयलेच प्रॉब्लेम म्हज्याच मतदारसंघात सुरू जालें. I feel that that was a blessing for me. पंचवाडीचो dam जो आसा पळय न्ही जाका पेरिनियल सोर्स ना तो सामको सुकत आयलो, ड्राय जायत आयलो, आनी त्यामुळे थंय जी 1000 2000 फॅमिली आसा पळय न्ही I immediately press in some 4-5 tankers आनी त्या लोकांक शाश्वती दिली की उदकाचे प्रॉब्लेम ना अशें म्हणून. हाजे मुखार हें अशें घडपाक जायना, कारण पावस आमी सांगूंक शकना, क्लायमेट चेंज आमी सांगूंक शकनात, आनी त्यामुळे we have to take, आमी कुयदाद जी कोंकणीन म्हणटा पळय ती आमी काळजी घेवची पडटली. आनी त्या नजरेन आमी थारायल्लें आसा की प्रत्येक डॅम जो गोंयचो आसा पळय विशेश करून सालावली, अंजुना, म्हैसाळ आनी तुजे आमठाणे हे डॅमा कडेन रिचार्जींग वॉटर इन that म्हटल्यार कितें, ज्या दिसा ह्या डॅमाचेर ओवरफ्लो बंद जातलो त्या दिसा पासून 8 दिसां भितर अशे प्रकारची सिस्टम करूंक पळयता की सिपेजीचें उदक जें येता, डॅमाची सिपेज न्ही, इरिगेशन सिस्टम जी आमची आसा ताजी सिपेज जी येता पळय न्ही ती सिपेज आमी दर्याच्या न्हंयच्या उदकाक वचून दिवचे ना, कारण न्हंयक गेली की ते मागीर सालांनी सालान हेतून उदक मिक्स जाता, आनी म्हणून ही रिचार्जींग करपाची पद्दत घेवपाक पळयता. सालावले घेवपाक पळयता, आमच्या म्हैसाळे घेवपाक पळयता, आनी पॉसिबल जालें जर जायत वाळवंटे न्हंय जे आसा पळय न्ही थंय तें घेवपाक पळयता, जेणे करून आमी इंटॅक्ट तें उदक दवरपाक शकतले. म्हणजे डॅमांतलें उदक जें आसा तें आमी इंटॅक्ट, हांव एक चार्ट करूंक पळयता की सप्टेंबराचे 1 तारखेक आनी 15 तारखेक what is the level of water, ऑक्टोबराच्या म्हयन्याक 1 तारखेक आनी 15 तारखेक उदकाचें लेवल कितलें आसा, आनी हें भायलें उदक जें वता पळय न्ही सिपेज जावन वता पळय न्ही इरिगेशन सिस्टमांतल्यान तें आमी कितले पर्यंत टॅप करूं शकता अशें म्हणटा तें, जेणे करून आमचे डॅमा भितर तो मागीर सालावली डॅम आसुये, अंजुना डॅम आसुये किंवा मागीर म्हैसाळ डॅम आसुये, हे डॅमा भितर म्हजी अपेक्षा आसा आनी कॅल्कुलेशन अशें आसा की आमकां कमीत कमी 2 ते 3 ते 4 म्हयन्याची स्टोरेज उरपाक जाय. आमी अजुनूय आनी एक प्रयत्न करपाक पळयतात ती म्हटल्यार तुमच्या केप्यांक जे आसा कुशावती न्हंय जे आसा हे कुशावती न्हंयचें उदक जें आसा पळय न्ही तें मोठ्या प्रमाणान टॅप करिनात, जरी त्या न्हंयचेर वयर जवळ जवळ 12 ते 13 सुमार बंधारे आसात. हांवें वचून मे म्हयन्याक पळयलें जाल्यार थंय जवळ जवळ 10 MLD उदक जें आसा पळय न्ही त्या कुशावती न्हंयक वतालें आनी तें दर्या वचून मेळप. तर हें उदक जर आमी टॅप केलें जर जायत जाल्यार फॅक्ट असो आसा आज आमी साळावले 70 MLD उदक सोडटात की आमकां 30 MLD उदक वेर्णा व्हरपाक जाय अशें म्हणून, कारण बाकीचें उदक वाटेर लिकेज जाता. कांय ठिकाणी बंधारे फ्राक जाल्ले आसात, कांय ठिकाणी शेतांक जें उदक आसा शेतकार एखादी चड घेतात, आनी म्हणून I am going to stop that mostly. साळावलीच्यान जे आमी 70 उदक सोडटात MLD सोडटात, आनी मडगांव मागीर दवर्लीच्यान मडगांव जे व्हरता 20 30 30 व्हरतात रॉ वॉटर इंडस्ट्रीक दिवपा खातीर, त्या कुशावतींतल्यान लिफ्ट करूंक पळयतात. सो कुशावतीची सिस्टम जी आसा पंपींग सिस्टम जी आसा पळय न्ही ती आमी अपग्रेड करूंक पळयतात, आनी तातूंतल्यान थंय 50 MLD तशें काडलें की आमकां साळावलीच्यान तितलें उदक सोडपाची गरज ना. So what does that mean? की साळावलेक उदकाची स्टोरेज तशी उरतली, थोडी थोडी कमी जातली मातशी, जितली आमी लोकल हाका घेतली तितलीच हें जातली. तर हे पद्दतीन आमी उदकाची स्टोरेज जी आसा पळय न्ही ती सगळे कडेन वाडोवपाक आमी प्रयत्न आसतलो आमचो. आनी when I से प्रयत्न म्हणटा पळय न्ही, it will be monitored every fortnight. शिवाय of course long term जे आसा पळय न्ही, म्हादयच्या बेसिनी भितर बेसना भितर आमी 3 डॅमाची सर्वे करून घेतिल्ले आसा, सॉयल इन्वेस्टिगेशन सुरू चालू आसा. आनी म्हजी आसपान अपेक्षे प्रमाणे काजूमळ म्हणटा ते धारबांदोड्या मतदारसंघात, तातोडी म्हणटा ते आमच्या धारबांदोड्या मतदारसंघात, आनी तिसरो माणक्यां गवळ म्हणून सादारणशे 20 वर्सां पयलीं हांवें ते सर्वे करून घेतिल्ली, थोडेशें डिमार्केशनूय बी केल्लें, ताजें काम परत सुरू केल्लें आसा. हे तिनूय डॅमाची अपेक्षा म्हजी अशी आसा की हाजें फावंडेशन किंवा काम जें आसा पळय न्ही तें सादारणशें डिसेंबर किंवा 2024 बिगिनींग क्वार्टर जो आसा पळय न्ही हे क्वार्टराक करचें अशें म्हणून, जेणे करून परत आमचे कडेन स्टोरेज जे आसा पळय न्ही 1-2 वर्सां किंवा 3 वर्सां भितर स्टोरेज वाडपाची आमचे कडेन परत ताक येतली. शिवाय म्हादयचे बेसीन 70 सायडीन जें आसा पळय म्हणजे वाळवंटी न्हंय वगैरे, हांगा आमी जवळ जवळ 6 डॅम्स 5 5 + 1 5 + 1 अशी 6 डॅमाची तयारी केल्ली आसा, ज्याचे टेंडर व्हेरी शॉर्टली, कित्याक कन्सल्टन्सी आमी अपॉयंट करपाक जाय ताजी इन्वेस्टिगेशन जावपा संबंदी. आनी त्यामुळे हे 5 डॅम जे आसा पळय न्ही आमच्या म्हादय बेसिनात ते करपा संबंदी आमी पावल मुखार मारिल्लें आसा. थोडक्यात स्पीकर सर, उदकाची अडचण जी आमकां फाटल्या म्हयन्याक मे म्हयन्याक जेन्ना मातशी जाली तशे पद्दतीची उदकाची अडचण आमकां जावपाक जायना. आनी I am planning न्हय फक्त फुडल्या वर्साक 2024 आनी 2024 आनी 2025 न्ही, आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन आमकां सांगिल्लें आसा की 2047 when we celebrate 100 years of India, दोनच minute, The House is adjourned for 10 minutes. We will resume the sitting at 7:06.